This program is brought to you by Maria Quincesia Minerals, पंचामृता फोर्टिफाइड राइस। फोर्टिफाइड यानी प्लस एफ साइन। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, बी जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन। अब घर घर में पंचामृता। Wilson, Molginis, and internet partner Dairy. हे सांगताना भरपूर आनंद जाता की साध्या चायच्या टपरीचेर सुद्धा राजकारणाविशयी उलयले वतात। आमी लग्नाक गेली खंय दिली थंय आमी राजकारणाविशयी उलयतात, देवळान वचत राजकारणाविशयी उलयतात। म्हणजे गोंयच्या प्रत्येक काणयेचेर, गोंयच्या प्रत्येक पावल्याचेर आमी राजकारण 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 ह्या विशयी उलयतात आनी लोकांक मजाय येता। सो आयज अशाच पद्दतीची मजा मस्ती करया। पयलींचें गोंय आनी आतांचें गोंय समज आमी कंपेर केलें जाल्यार राजकारणाचो कितलो भितून फायदो जाल्लो आसा, राजकारण कशें आसात, पयलींच्या फुडाऱ्यांनी राजकारणाक कशें सांबाळ्ळें आनी आतांचे यंग आनी डायनामीक फुडारी कितें करतात हें दाखोवन दिवपी अशें हें खाशेलें अशें सत्र जावन आसा। मागता आयच्या ह्या सत्राचे मॉडरेटर सन्माननीय सचिनजी सुर्लकर हांचे लागीं की तांणी सगळ्या मानेस्तांक एक फावट माचयेर घेवन येवचें आनी सगळ्यांक बसका घेवची। नेटान ताळयांचो गजर करया आनी आमच्या सगळ्या फुडाऱ्यांक ह्या खिणाक माचयेर मानान आफोण दिवया। राजकारण आनी समाजकारण हे दोन लागचे अशे विशय जावन आसात। फुडारपण जे आसा ते आमी राजकारणांतल्यान घडयतात आनी तशेंच एक जायते फुडारी आमी आयज ह्या माचयेर हांगासर तांकां माची दिल्ली आसात। सगळ्यांक परतून एक फावट मना काळजांतल्यान येवकार फावो करता, तुमच्या उपस्थितीक आभार व्यक्त करता। आयज म्हाका दिसता पयल्या फावट वेगवेगळे पक्षांतले वेगवेगळे नेते वेगवेगळे फुडारी एकाच बॅनरा पोंदा हाडपाचो प्रयत्न आसात आनी हो प्रयत्न गोंयचो पयलो डिजिटलायज मिडिया जो आमी पळयतात ते करतात। म्हणून नेटान ताळयो फावो करया गोवा नेटवर्क हांकां। आनी मुखावयली सुत्रां जी आसा ती हांव सचिन बाबाक हांगासर फावो करता। आयच्या ह्या सत्राक जितले तुमी उत्सूक आसा तितले आमी लेगीत उत्सूक आसा। आमी ह्या सत्राक हांगासर सुरवात करता। देव बरें करूं समृद्धी बाय। माय गोवा कॉन्क्लेव हो एक यत्न आशिल्लो आमच्या गोंयच्या जे विशय आसा वेगवेगळे विशय आसा ताका तांचेर विचार विनिमय जावपाची गरज आशिल्ली आनी माय गोवा नेटवर्क आनी आयज ह्याच दिसा आमी लॉन्च करता आमची वेबसायट ॲप जे तुमकां माय गोवा नेटवर्क पळोवपाक मेळटले। पूण एक गजाल जी आशिल्ली की खंयच्याय गोश्टीचेर जेन्ना उलोवप जाता, विचार विनिमय जाता तेन्ना ताका आनीक ताजे तरेन बऱ्या तरेन आमकां कळपाक लागता, तो विशय कळपाक लागता, ताजेर सुटावे आनीक बऱ्या तरेन येता आनी ते खातीर हो एक यत्न आशिल्लो की माय गोवा कॉन्क्लेव घडोवन हाडपाचो। फ्रॉम मॉर्निंग आयता हे लास्ट सेशन आसा। सगळ्यान पयलीं एंटरटेनमेंट एक्सप्लोरींग गोवा एज एंटरटेनमेंट हब, ताजे उपरांत एज्युकेशनाचेर NEP एंड इम्प्लिमेंटेशन असो एक विशय आशिल्लो। ताजे उपरांत ट्युरिजमाचेर सेशन जालो, म्हादय जो म्हाका दिसता खूब इंट्रस्टींग सेशन आयज जालो। तशेंच बिजनसाचेर डुईंग बिजनस इन गोवा हाजेर सुद्दां आनी आतां आमी पॉलिटिक्स म्हळ्यार राजकारणाचेर आमी उलयता। सगळे जाणांचो म्हाका दिसता एक लागचो, कारण आमी बाकीचे जे विशय उलयले ताजेर ठरावीक मनीस उलोवपाक शकता किंवा ताजेर खूब इंट्रस्ट घेवन काम करता, पूण एक असो विशय जाचेर प्रत्येक घरान प्रत्येक मनीस आपलो एक राय दवरता आनी ते म्हळ्यार पॉलिटिक्स। ताजेर कितें अमक्यान कितें करपाक जाय आशिल्लें, कशें आसपाक जाय हाजेर एक राय दवरता ते म्हळ्यार पॉलिटिक्स। आनी पॉलिटिक्सान जेन्ना उलयता तेन्ना गोंय, आमी गोंयान आसल्या कारणान गोंयचेर उलोवप साहजीक आसा आनी गोंय म्हणटा तेन्ना पॉलिटिक्स गोवा देन एंड नाव असो विशय आसा। सो जो बदल्ला आमचें राजकारण आमच्या गोंयान, ताजो गोंयचेर कितें इम्पॅक्ट जाला, गोंयच्या समाजाचेर कितें इम्पॅक्ट जाला हाजेर एक विचार विनिमय आनी बाकीच्यो गोश्टी राजकारणाचेर आमी करतले। आनी तशेंच सारके खडेगाठ आमचे पॅनल आसा। म्हाका दिसता वी आर लकी आमचे बरोबर अशें पॅनल आसा आनी जेन्ना आयचो हो लास्ट सेशन आसा आनी तितलोच बरो जातलो अशें दिसता, कारण जशें पॅनल आसा त्या हिशोबान। सो सगळ्यान पयलीं गोवा देन एंड नाव म्हणटा तेन्ना
आमच्या मदीं एक अशे व्यक्ती आसा, अशे एक मानेस्त आसा, गोंय राज्याचे मंत्री आनी तितलेच मन मोकळेपणान सदांच ते उलयता, आपले मन मोकळें करता, पूण ते समाजा खातीर कितें आसपाक जाय ना हाजेर सुद्दां विचार करपी अशे व्यक्ती आमच्या बरोबर आसा. आमच्या बरोबर आसा सुभाष फळदेसाय सर, मिनिस्टर फॉर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. सर, देव बरें करूं, तुमी आमकां टायम दिलो ताका एकदां ताळयांनी आमी तांचें स्वागत करुया. तशेंच पॉलिटिक्स जेन्ना उलयता तेन्ना आपूण स्वता पॉलिटिक्सान आसपूय गरजेचें नासता, पूण भायल्यान पळोवन खुबश्यो गोश्टी आमी शिकतात किंवा सांगूं शकतात. अशेंच आमच्या बरोबर एक मानेस आसा जांच्यांनी कितलींशींच वर्सां हे पॉलिटिक्स पळयलां, गोंयचें राजकारण पळयलां, बदलतें राजकारण पळयलां आनी तांचे कडल्यान आमकां खूब इनपूट मेळटली अशे वक्ते राधाराव ग्रासे सर आमच्या बरोबर आसा, एक पॉलिटिकल एनालिस्ट. सर, थँक्यू व्हेरी मच, तुमी आमकां टायम दिलो देखून थँक्यू. देन वी हॅव आमी गोवा देन एंड नाव म्हणटा तेन्ना आयचे एक युवा पिडीक रिप्रेझेंट करपी अशे एक वक्ते जे म्हाका दिसता पोट तिडकीन उलयता. आमी खुबदां तांकां पळयलां आनी खुबश्या फावट युवांक खातीर ते उलयतात अशे एक व्यक्ती आमच्या बरोबर आसा, ते म्हळ्यार विरेश बोरकर, MLA रिव्होल्युशनरी गोवन्साचे. सो थँक्यू. आनी एक युवा नेते आमच्या बरोबर आसा, चडशे युवा सुद्दां हांगासर आमकां खूब दिश्टी पडटा, जे म्हाका दिसता समाजकारण तेंच्यांनी पळयल्लेलें आसा आनी आयज ते समाजा खातीरूय काम करता आनी राजकारणान एक्टिवली पार्टिसिपेट जाता. आनी आयज काल तुमी तांचे खुबशे मिडियाचेर एक जायते स्टेटमेंटूय पळयले आसतले. आनी आमच्या बरोबर आसा अमित पालेकर सर, प्रेसिडेंट आप. थँक्यू सर, थँक्यू व्हेरी मच फॉर कमींग. सो पॉलिटिक्सान येतना जायते फावटी आमी पळयतात की जायते जे लिडर आसा जे डायरेक्ट इलेक्शनाक आसता किंवा बाकीचे समाजकारण करतना फुडें येता, पूण अशे एक लिडर जांच्यांनी पॉलिटिक्स लागच्यान पळयला इन द सेन्स कॉलेजींतल्यान ते एक लिडर म्हणून फुडें आयले. कॉलेजीन आसतना जायते संस्थेनी तांच्यांनी काम केलें, स्टुडंट्स मुवमेंटाक तांच्यांनी काम केलें, थंयच्यान शिकून घेतलें एंड देन एक्टिवली जे मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स आसा तातूंत तांच्यांनी हांगासर आपलो योगदान दिलो. अशे व्यक्ती आमच्या बरोबर आसा सुनील कवटणकर, वायस चेअरमॅन ऑफ GPCC. थँक्यू व्हेरी मच सुनील फॉर बिंग विथ अस. आनी अशे एक व्यक्ती जांचे कडल्यान आमकां आयज खूब कितें शिकपाक मेळटलें. जेन्ना पॉलिटिक्स म्हणटा आमी खुबदां म्हणटा की आमी उलयतात, पूण तूं पॉलिटिक्सान वचून कितें करतलो, कितें बरें करतलो. आनी हे जेन्ना उलयता तेन्ना आमी कितले एक्टिवली आनी बरे तरेन पार्ट घेता पॉलिटिक्सान हाजेर विचार करपाचो गरज आसा. ते खातीर अशे एक व्यक्ती जे मडगांवच्यान एक सोशल वर्कर आसा, एक बिझनेसमॅन आसा, तरी सुद्दां समाजा प्रती एक आपलो एक बरो वांटो दवरपाचो प्रयत्न करता आनी पॉलिटिक्सान तितलोच इंट्रस्ट घेता अशे व्यक्ती चिराग नायक आमच्या बरोबर आसा. सर, थँक्यू फॉर बीइंग विथ अस. देव बरें करूं. सो टॉपीक खूब सिंपल आसा सर, की गोवा देन एंड नाव. सो गोंयान 3 गोश्टी आसा, एक समाजकारण, अर्थकारण, राजकारण. आमी म्हणटा की तिनूय गोश्टी वेगवेगळ्यो आसा, पूण जेन्ना आमी समाजकारण म्हणटा तेन्ना कितपत ह्यो सगळ्यो बाकीच्यो गोश्टी आमी करपाक शकतले किंवा राजकारण म्हणटा तेन्ना बाकीच्यो 2 गोश्टी कश्यो करपाक शकतले. सो राजकारण हे खूब इम्पॉर्टंट आसा ह्या तिनाय हितूंतले सद्याच्या हितूर. आनी ते बदलत गेल्ले आसा फ्रॉम जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तेन्नाच्यान फर्स्ट असेंब्ली आनी ते आतां पर्यंत खुबश्यो गोश्टी, खुबशे इव्हेंट जाले आमच्या गोंयान जे देशाक सुद्दां देशाची कॉन्स्टिट्यूशन सुद्दां चेंज करून उडयले. सो पॉलिटिक्स देन एंड नाव तुमी कशें पळयता राजकारण तेन्ना आनी आतां? ओपनिंग रिमार्क सर तुमचो. नमस्कार. पयले सुवातेर हांव तुमचें अभिनंदन करता. एक बरो चॅनल वीच वॉज अ व्हेरी नीड ऑफ दिस आर, माय गोवा नेटवर्क, अँड आय होप अँड प्रे हो चॅनल सगळ्यांक जस्टीस दितलो. तुमचें परत एक फावटी अभिनंदन. माय गोवा नेटवर्काच्या सगळ्या टिमीचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता, कारण प्रेजेंटेशन खूब बरें जाल्लें आसा. अँड लेट अस होप अँड प्रे दॅट दीस न्यूज चॅनल वील रियली डू वेल, गिवींग जस्टीस टू एवरीबडी. पयलें म्हणजे बदलतें राजकारण म्हणले नंतर आमकां ते दीस याद जातात. राधाराव बाब ग्रेसियस म्हज्या सिनियर आसा, म्हाका दिसता बाकीचे सगळे म्हज्या नंतर आसतले, कारण 1992 हांव पंचायत मेंबर जालो. ते राजकारण म्हणून नाशिल्लें, तर ते गांवचें गांवपण सांबाळपा खातीर लोकांनी दवरिल्लो विश्वास फोर्सान आयिल्लो.
आनी त्या वेळा वयल्यान हांव राजकारण पळयतां. राजकारण ताच्या पयलींच्यानूय पळयतां, कारण ओल्ड सेक्रेटरिएट आसा, राजराव बाब आसतले त्या वेळा वयल्यान जल्मी, आनी तांची फायट पळोवपा खातीर आमी गॅलरीनी वताले. ल्हान ल्हान गॅलरी आशिल्ल्यो आनी लाकडाचेर आवाज जायत वताले. अशा परिस्थिती भितर तेन्नाच्यान हांव राजकारण हें पळयत आयिल्लो आसा. आनी कालांतरान राजकारणा भितर बदल जाल्ले. त्या वेळार राधारावा सारको एक म्हणजे खडेगाठ वक्तो येतालो. दुसरे वटच्यान जल्मी आसताले, काशिनाथ जल्मी, डॉक्टर काशिनाथ जल्मी, हांचें राजकारण पळयत पळयत आमी हांगा पळय पावल्ले आसात. म्हणून त्या वेळा वयलें राजकारण जेन्ना गांवांत भितर कोणी शिकलेलो आसा, कोणी एज्युकेटेड आसा, कोण विचारवंत आसा, ताजे कडेन लोक वताले आनी मुद्दाम जावन तांकां गळ घालताले, राजकारणान भितर ओडून हाडटाले. पूण आयज प्रसंग हो बदललेलो आसा. आज राजकारणान भितर पयलीं जे समाजकारण आसा ताजी बीज आसा त्या मनशाकच राजकारण म्हणून ओडटाले. पूण ताज्या नंतर जालें अर्थकारण आयलें पळय न्ही, आतां हळू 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 बदलत बदलत गेले. 3 समीकरणां जालीं. तूं राजकारण येवचे पयलीं तुका अर्थकारण हें खूब बरें समजुपाक जाय पडटा, आनी समाजकारण हें जायच पडटा. आनी समाजकारणां पेक्षा हांव चड म्हणटा की अर्थकारण आशिल्ल्या मनशाक चड अशी फेवरेटिजम आसता. सो आमी त्या वेळा वयल्यान घुसले ते एक वेळ म्हणजे अर्थकारण नासतनाय घुसले, कारण समाजकारणान भितर खूब काळ काम केले नंतर, प्रदीर्घ अनुभवाच्या नंतर पंचायत मेंबर, जिल्हा पंचायत आनी आमदार, आनी ताच्या नंतर आयज मंत्री म्हणून केल्ले आसा. हांव इतकेंच सांगता की त्या वेळा वयली कॅम्पेन जी जाताली ती आमी गांवां घरा कडेन वतालेय बी, आनी त्या वेळार कॅम्पेन जाताली, ढोल ताशे घेवन टॅम्पोचेर आमी वाजयत वताले. झगड्यो मारामारी खूंय बी खूब जाताल्यो, आनी गांवांनी आमकां आडोवपाचे प्रयत्न खंय लिपून रावपाचे आनी ताच्या नंतर सुटका करून घेवपाची, अशे पद्दतीचे आशिल्ले. आनी त्या वेळार बॅनर म्हणटा ते मागीर आयले. बॅनराचे कॅम्पेन जाले. ताच्या नंतर आयज आमी बाकीच्या फोनी जाली, पेज म्हणून आयले. त्या वेळार मोबायल नाशिल्ले, मोबायल आयले. आनी आयज आमी पळयतात की डिजिटल कॅम्पेन इज व्हेरी पावरफूल, सोशल मिडिया इज व्हेरी पावरफूल. म्हणजे कॅम्पेनाचे जे आमचे आलेख आशिल्ले ते बदलत गेले, लोकांच्यो अपेक्षा आसात त्यो बदलत गेल्यो. लोकांक पयलीं जाय आशिल्ले की मूलभूत वस्तू ज्यो वीज, पाणी, घर, कपडा, मकान हे इतक्या पुरते मर्यादीत आशिल्ले. आयज तातूंत भितर एम्प्लॉयमेंट हो अत्यंत गरजेचो विशय जालो, आनी लग्जरी जावपाक लागली की आमकां हांगा स्विमींग पूल जाय, आमकां हांगा व्यायाम शाळा जाय, आमकां हांगा जीम जाय, आमकां हांगा वॉकिंग ट्रॅक जाय. अशा पद्दतीचे डिमांड्स आयज ह्या बदलत्या काळानुसार आयले, आनी लोकांच्यो अपेक्षा इतक्यो वयर गेल्ल्यो आसा, आनी त्यो फुलफील जावपाची क्रायटेरिया लोक त्या मनशा मदीं पळयतात. जो डिजिटल कॅम्पेन बरो करता, जो एज्युकेटेड आसा, जो मनीस आपली कार्यक्षमता दाखोवपाक शकता, आपली एफिशियन्सी दाखोवपाक शकता, टॅलंट दाखोवपाक शकता, पोटेन्शियल एक्सपोज करपाक शकता. वेन यू एक्सपोज ऑर एक्झिबीट ऑल युअर टॅलंट, पोटेन्शियल कॅपेसिटी, युअर स्किल्स, तेन्नाच लोक एक्सेप्ट करतात. म्हणजे खुबशी माध्यमांतल्यान तूं प्रगत आसपाक जाय. 1-2 क्रायटेरिया आसले नंतर तूं जायना. पयलीं फक्त शिक्षण आसलें जर जाय, तूं कितेंय करूनी एफिशियन्सी ना जाल्यार पसून तुका मुद्दाम जावन लोक राजकारणांत हाडटाले. पयलीं वेळार क्लीन इमेज आसा ते पळयताले. आयज मातसो बदल जाल्लो आसा. हांव म्हणना की आयज क्लीन पळयना म्हणून, क्लिना बरोबरच बाकीचे फॅक्टर अत्यंत गरजेचे आनी इम्पॉर्टंट अशे जाल्ले आसात. बरोबर. म्हाका दिसता खूब तुमी ज्या तरेन एक्सप्लेन केले जो बदल आसा, आनी ताजेर सुद्दां आमी उलोवया थोड्या वेळान. पूण तेज्या पयलीं हांव राधाराव सराक विचारपाक सोदता युअर ओपनिंग रिमार्क्स सर ऑन बदलते गोंय, राजकारण बदलते आमचे गोंयचे. Hello? Yeah. I think I am pretty comfortable that we have another channel, particularly with elections around the corner, because it's a time when we all look forward to some real news coming. And I do hope this new channel will be neutral and will cover the oncoming election season from a neutral point of view, giving a say to all parties and to the people involved. Now, on the issue of politics then and now, I can recall from the 60s when I was a little boy, that politics that time in Goa was divided between 2 parties, the United Goa'S Party and the Maharashtrawadi Gomantak Party, UG and MG. And that time there was also language issue, Marathi and Konkani. And the voters voted on line of ideology. There were MGP supporters, there were UGP supporters. And invariably voting would go on those lines. And it lasted for about 3 elections. And then
the Congress came. And with the Congress came all the corruption and mischief of which we are victims now. You see, tickets began to be distributed. Initially in the first elections, 1980, Congress tickets were distributed to people who are qualified and educated. And if you look at the first, second and third elections, UG, MGP, particularly the UGP candidates were very well qualified. Almost invariably they were very well qualified. The MGP somehow, probably because the chief minister candidate himself was educated, very poorly educated, Dayanand Bandodkar, they were reluctant to give tickets to educated people. So in the first, second elections, you'll see MGP candidates were less educated. Whereas UGP candidates were very well qualified because the president himself, Dr. Jack Sikera, was a very well qualified doctor. And almost all of them were very well qualified people. And the voters also at that point of time valued education. Most of them thought, "Amka nere baba election." But this changed in the 1980s. Everybody thought, everybody thought, if I have a vote, why can't I go? And gradually, the quality of legislation began to fall, quality of legislators. We have now, increasingly with every election, we find that the educated going into the getting elected is very poor. In fact, I was commenting to one friend of mine, which he reminded me yesterday. I said, in Benauli, there is one constituency, there is one criteria. If you are SSC fail, your election pass. And if you are election fail, if you pass your SSC, you fail elections. From 1980 till Captain Wenzi came in, every person who was elected there was a SSC fail, despite the constituency being highly educated. See, what has happened is the general earlier, the ordinary voter who was illiterate considered that a good man, educated man should be elected. But now everything has gone down and MLA, Sarpanch, and the quality of debate in the assembly has certainly gone down from my time when I was there in 1992. There were quality debates. You can go through the debates and see. Now I hardly see any worthy debate. All MLAs are simply making remarks against each other, not presenting facts. Rarely do you find an MLA who is well versed and who is making facts. In our time, it was different. So unfortunately, from 1980 onwards, things have changed. And today the issue is, there is another factor now. You see, there is something called winnability. Parties issue tickets on the criteria of winnability. That means if a candidate is likely to win, it hardly matters what his ideology is, it hardly matters where he belongs, and candidate tickets are issued because he is likely to win. And when this happens, when he wins, the victory is his because he was given a ticket because he has the ability to win. In other words, the political parties have lost the ability to get good men elected. So they look at candidates who are likely to win. And this is what is the crux of our problem. Tickets are given for party, MLA ship from this side to that side. Individuals seek tickets of different parties, which would never happen earlier. If you are ideologically inclined, you'll only go to a party to which you belong, to which your mind is at level with. But that is not the case. Overnight, candidates move from this party to that party, and parties give tickets. So there is absolutely no respect for ideology today. And the net result is defections. There are no comms about any candidate, any MLA shifting this side to that side. And that also because the voters today feel that kam zapazai. So in other words, earlier what you were elected, you had to be a good opposition. And people would appreciate that. Today, no, kam kit kala, rosti kala, udo dila, light dila, these are the factors. And this means that the quality of legislation is going down. And top of it all, when you give ticket to winnability, the winnables are those who have made money through dubious means. They are people involved in all sorts of dubious activities. They make money and they have no problem distributing that money. If I earn money through fair means, I am not going to distribute it to win elections because it is hard-earned money. But people who earn money through unfair means also use that money to get an unfair advantage and win elections.
And that is where the crux lies. We have now something called the ED, Enforcement Directorate. They keep track of every person. They have a record of every winnable candidate. And then the party in power, as we have seen, they send ED after those fellows. They are threatened. They are said, yes, this is your record. This is the charge against you. And overnight they shift and join the BJP. It is so regularly happening. Everywhere where the BJP has been condemning people as crooks, thieves, ED raids them and overnight they become BJP men. It has happened everywhere in Madhya Pradesh, in Maharashtra, everywhere it's happening. So therefore, the difference between our olden politics and present politics is that now ideology does not matter. Now, when you give ticket to roguish MLAs, ED is set after them, and they join the political party which sets the ED after them, and then they become good men. We have seen Movin Gudin here. I remember Parikar would abuse him in the worst possible language. He is now an BJP minister. I mean, this is the sort of thing that is happening. So ideology is no longer a criteria, and politics is now just deteriorating day by day. थँक्यू सर, थँक्यू व्हेरी मच. म्हाका दिसता ओपनिंग रिमार्क आसा, आमी ओपनिंग रिमार्क मातसो शॉर्ट घेवया. विरेश, तुका कितें दिसता गोवा देन एंड नाव पॉलिटिक्स तुवें राजकारण बदलते यूथ आसा, यंग आसा, तरी सुद्दां राजकारण्यांक पळयला शिकला आसतलो, कशें पळयता तूं? पयलू म्हणजे माय गोवा नेटवर्काक परबी पहिल्यांदा ह्या माचेर माय गोवा नेटवर्काच्या फंक्शनाक येयल्ले आसा आनी सगळे जे टीम आसा माय गोवा नेटवर्काची तांकां खरेंच फुडें शुभेच्छा दिवंक सोदता की फुडें एक बरे भशेन आनी बरें म्हणल्यार आमचे जे पॉलिटिकल तुमी पळयता आसतले जावं सोशल इश्यूज जे आसा ते हायलायट करचे आनी लोकां फुडें बरे तरेन हाडचे ही खूब गरज आसा. आतां गोवा देन एंड नाव आमी जेन्ना पळयताले देन म्हटल्यार पयलूचे जे आमी पळयताले टीव्हीचेर पळयताले जावं वाचताले न्यूज पेपराचेर वाचताले आनी तेजे नंतर आमी इन पॉलिटिक्स तरी नासले पण आतां आमी पॉलिटिक्सान आसा. सो हेज्या पयलू जेन्ना आमी पयलूचे पॉलिटिक्स जशें बाकीच्या मान्यवरांनी सांगलेलें आसा की पयलूचे पॉलिटिक्स जे आसले तेका एक आयडियोलॉजी आसताली. जेन्ना UG जावं MG आसली ते दोनूय आयडियोलॉजी सेपरेट आसली आनी ते आयडियोलॉजीचेर बिलीव करून लोक वयताले. पण तेजे नंतरचे जे पॉलिटिक्स जाले ते खुबशे करप्शनाचे पॉलिटिक्स जाले आनी आजून पासून तशेंच पॉलिटिक्स चालू आसा. हे खंय ना खंय बदल घडपाक जाय. आतां करप्शनाचे पॉलिटिक्स जावं पयशांचो दुरवापर करून निवडून येवपाचो हो जो पॉलिटिक्स आसा हो आयज कालांतरान तो वाडत चल्लेलो आसा आनी तेजी जी हे पळयता तुमी पळयता आसतली युथा भितर सगळ्या भितर हें दिसून येता. लोक पळयता की पयशे दिल्यारूच मतां पडटलीं. हें खंय ना खंय चेंज जावं, हें खूब गरजेचें आसा. आतांच्या तरी काळान खूब गरजेचें आसा कारण आयज सगळे शिक्षीत आसा, चडशे जाण शिकलेले आसा आनी शिकोवन समज आमी अशें मतलब पयशांक लागून मतां मारता हें खरें म्हटल्यार खूब वायट दिसता. म्हटल्यार आजून पासून तेंच चालू आसा आनी हें वायट दिसता. सो आमी जेन्ना फुडें सरले आमी पॉलिटिक्सान नासले जावं आमचे जे आवय बापूय जावं आमचे जाणटेले कोण पॉलिटिक्सान नासले पण आमचे जितले जाण आसले ते एक आस धरून फुडें सरले आनी जे पॉलिटिक्सान आयज गडबड जाल्ली आसा जावं इतलो घुसपागोंदळ जाल्लो आसा म्हटल्यार एक ट्रस्ट डिफेक्ट चालू आसा जावं आयडियोलॉजी घेवन फुडें वचना जावं आमचे गोंया खातीर म्हटल्यार गोंयची जी फुडली पिराये आसा आमची म्हटल्यार फुडली जनरेशन आसा तांकां लागून कितें दवरुपा खातीर हें फुडें वचना. सो हेका लागून जेन्ना आमी डिसायड केलें की आमी पॉलिटिक्सान वचोया जावं आमी खंय ना खंय सोशल हितून आमी फुडें सरोया आनी आमी तांकां हायलायट करुया. इश्यूज जे आसा ते रुलींग पक्षाक कोणूय रुलींग पक्ष आसा तांकां हायलायट करुया आनी तांकां दाखोवन दिवया की स्थानीक जे इश्यूज आसा हे स्थानीक इश्यूज आयज घेयना. सो हेका लागून आमी फुडें सरले आनी पयलूचे पॉलिटिक्स आमी पयलू पळयताले पॉलिटिक्स जेन्ना हेजेर येताले ते एक न्यूजाचेर उरताले. बट जेन्ना आमी मातशे व्हड जायत येयले आनी आयज युवा पिळगी व्हडले जाता आमी अनएम्प्लॉयमेंट खूब पळयता. आमच्या गोंयांत बसून आतां दुसऱ्या नंबराचेर स्टेट म्हणटा आमी जावं बट स्टेट बाबतींत आमी पयल्या नंबराचेर अनएम्प्लॉयमेंट रेशो आसा. सो हें पळोवन बसून आमकां खूब दूख दिसता. लोक मतलब यूथ बसून आयज कामां मेळना. पोस्ट ग्रॅज्युएशन जाता, ग्रॅज्युएशन जाता, 12th जाता. सो ही कामां मेळना आनी आमची इतली फेसिलिटी आसून बसून कामां मेळना. सो हेका लागून खंय ना खंय आमी काम करपाची खूब गरज आसा आनी हेच जो विशय आसा आतां हांव विरोधी पक्षाक आसल्या कारणान आमी जो सत्ताधारी पक्ष आसा तांकां आमी खरेंच दामून धरता की बाबा हे इश्यूज आसा आनी हे हायलायट जावन
खंय ना खंय हेजेर सोल्युशन येवपाक जाय. सो हेज्या बाबतीन जें काम आसा हें फुडेंय चालू उरपाक जाय. सो म्हाका तरी दिसता अशी जी डिबेट आसा ह्या डिबेटीनूय आमी इनवॉल्व जावन हें आउट करूंक शकता आनी सांगपाक शकता. बरोबर, पूण आमी हाजेर उलोवयाच फुडें. सर, ओपनिंग रिमार्क, अमित बाब, तुमी पळयले आसतले, तुमी आतां एक्टिवली आसा, बट तुमी लागच्यान खुबदां पळयले आसतले पॉलिटिक्स ह्यान पयलीं सुद्दां. सो कितें चेंजीस तुमी पळयल्या? म्हाका दिसता 1989 हांवें पॉलिटिक्स पळयलें, म्हणजे त्या वेळार आमी MG कडल्यान सुरवात करून MGंतल्यान MG जेन्ना मागीर BJP बरोबर टायअप जालो, म्हजी 25 वर्सांची रिलेशनशीप विथ BJP आसा, आनी मागीर आम आदमी पार्टी आनी टुडे एज अ प्रेजिडेंट. आमी आज प्रत्येक जाण हांगाचो पॉलिटिशियन आसा ताणें फक्त राजकारण्या बद्दल उलयलो, पूण मतदारा बद्दल कोणूच उलयलो ना. आनी म्हाका दिसता त्या वेळचो मतदार आनी आतांचो मतदार हो फक्त स्ट्रगल करत आसा. राजकारण बदल्लां. राजकारण समाजकारण आनी अर्थकारण आसपाक जाय आशिल्लें. आज अर्थकारण, गुंडाइजम, गुंडाकारण आनी शेवटी राजकारण अशी परिस्थिती जाल्या. आनी एक लोकां मदीं एक विचार आयला की प्रत्येक मतदाराक दिसता की आज पयशेकारूच फक्त इलेक्शन जिखपाक शकता, पूण विरेश बाबांनी दाखोवन दिलें की पयशांची गरज नासता इलेक्शन जिखपा म्हणून. आनी तो बदल म्हाका दिसता त्या वेळार आशिल्लो. म्हाका अजुनूय याद आसा की 1989 प्रॉबब्ली म्हाका याद आसा तो पर्यंत 1989 आमी पॉलिटिक्सान आशिल्ले. म्हजी आवय सरपंचूय आशिल्ली. आनी त्या वेळचे सरपंच आनी आतांचे सरपंचांतलो फरक दिसता. त्या वेळार सरपंच कशे पंचायत लोकां बद्दल तांकां एक मान आसतालो, लोकां बद्दल काम करपाची उर्बा आसताली. आनी आजच्यो पंचायती जेन्ना हांव पळयता, जेन्ना म्हणजे हे लोअर राजकारण, एसेंब्ली आनी MP सोडूच, पण ज्या रितीन करप्शन आनी राजकारण एकत्र जाला, इट हॅज बिकम सिनॉनिमस, अँड आय थिंक दॅट इज नॉट गूड फॉर गोवा. सो गोंयचें राजकारण 89 आज जर 24 पर्यंत हांव पळयता जाल्यार गलिच्छ जायत गेला. आनी ताका लागून एक जाणटेलो आपलो भुरगो जेन्ना पॉलिटिक्सान भितर सरता, राजकारणान भितर सरता, तेन्ना म्हणटा की हे गजाल तुवें करपा जाय आनी वायट गजाल म्हणून. सो राजकारण बऱ्यांतल्यान वायट कित्याक जालें हो एक मुख्य प्रश्न आसा. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक राजकारण्यान म्हजे सारक्या, आय डोंट कॉल मायसेल्फ यंग टुडे, आय थिंक विरेश इज मच यंगर एंड ही इज ऑल्सो मच यंगर टू मी. आय एम 48, बट हांवें जी फाटल्या 35 वर्सांची म्हजी राजकारणांतली जर्नी पळयल्या जाल्यार म्हाका दिसता त्या वेळार आमी एज कार्यकर्ता काम करताले तेन्ना आमकां एक च्याची सुद्दां एक्सपेक्टेशन नासतालें. आनी भारतीय जनता पार्टी खातीर आमी जेन्ना लोकांच्या दारान वताले तेन्ना आमकां धांवडावन घालताले इनफॅक्ट. आनी ती भारतीय जनता पार्टी आनी आतांची भारतीय जनता पार्टी जर तुमी पळयत जाल्यार तो फरकूय आमकां जाणून आयलो, म्हणून आमी प्रॉबब्ली ती पार्टी सोडली त्या वेळार. आनी हो राजकारणांतलो बदल अशें म्हाका दिसता. आनी तो जर बदल आमी घडोवन हाडपाक जाय, क्लीन राजकारण, क्लीन राजकारणी, जाल्यार आमी वोटराक किंवा आमच्या मतदाराक राजा जो एक दिसाचो आसता ताका प्रत्येक इलेक्शना पुरतो न्ही तर शेवट पर्यंत राजा उरपाक जाय. आनी आमी तांचे सेवक, हो सेवकाचो धर्म आसा तो लक्षांत दवरून म्हाका दिसता फुडें जर राजकारण करत जाल्यार गोंयचें राजकारणूय सुदरतलें, गोंयचो फुडारूय सुदरतलो. एक वेळार आमी कॉलनायजेशना विरुद्ध लडटाले. आज वी आर नथींग शॉर्ट ऑफ कॉलनायजेशन. वी आर फायटींग द सेम वॉर्स. मतदार हो अजुनूय स्ट्रगल करता. मतदारांत कांय बदल जावना. आज चाणक्य निती आयल्या, चातक निती आयल्या आनी वेगवेगळ्यो निती आयल्या ज्यो एक आज जर गोंयांत एक राजकारणाचें जर पुस्तक बरोवपाक गेलें जाल्यार म्हाका दिसता इट वील हॅव टू बी रिटन इन वॉल्युम्स. एंड आय थिंक वी कॅन ऑल रायट इट टुगेदर बिकॉज आज राजकारण ज्या तरेन बदललां आनी इट कॅन ऑल्सो टर्न आउट टू बी अ व्हेरी गुड नेटफ्लिक्स सिरीज. दॅट इज द फेट एंड स्टेट ऑफ आवर राजकारण टुडे. आनी म्हाका दिसता हे जर बदलतले जाल्यार मतदार हो प्रामुख्यान मुख्य घटक आसपाक जाय, जो आज प्रत्येक राजकारणी थंयच्यान सुरवात करून हांगा पावसर लोक विसरल्या. तो बदल जर येत जाल्यार राजकारण बदलतलें. बरोबर. फुडल्या सुवातेर हांव आतां सुनील बाब, तुमी एक्टिवली स्टुडंट मुवमेंटान आशिल्ले तेन्नाचे पळयल्या तुमी, किंवा तेच्या पयलीं सुद्दां तुमी वेल ताचे बद्दल वाचिल्लें आसा, पळयल्लें आसा. कशें पळयता राजकारण बदललेलें आहा तातूंत? हांगा पयली सुवातेर हांव गोवा न्यूज, माय गोवा नेटवर्क जे नवें एक न्यूज चॅनल सुरू जाला तांकां परबी दिता. आनी आज ऑलरेडी ओवरक्रावडेड जी मिडिया स्पेस आमच्या गोंया सारकें ल्हान राज्यान आसा तातूंत तुमी एक ही आशा दवरता की तुमी एक अनबायस्ड क्लीन न्यूज लोकां पर्यंत पावयतले.
कंपेरेटिवली म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत न्यूज चॅनल्स आनी न्यूज पेपर्स हे खूब बॅलन्स्ड आसा आनी खूब जस्टीस दिता आनी न्यूट्रल आसा कंपेर्ड टू द नॅशनल मिडिया वॉट वी सी सम ऑफ द नॅशनल मिडिया वीच इज सामकी शेमलसली बायस्ड दे युअर रिडर एंड व्ह्युअर्स कॅन सी दॅट यू आर टेलिंग everything except for the news that is happening. You are advertising for some political party, but as far as Goa is concerned, तो सिनारियो ना आनी म्हाका ही आशा बाळगता की तुमचे जे न्यूज नेटवर्क आसा तें बी हो ट्रेंड फुडें चालू दवरतले गोंयचो, कित्याक आमचे गोंयचें राजकारणूय वेगळें आसा, गोंयचे आमचे मिडियाय वेगळी आसा, गोंयचे लोकूय वेगळे आसा. आनी हें सांगता आसतना एक गजाल म्हाका सांगन दिसता की राजकारण तेन्नाचें आनी राजकारण आतांचें म्हाका दिसता हांगा पॅनलिस्टान आसलेलो वन ऑफ द हांव चिराग विरेश विल बी यंगस्ट. म्हाका 20 वर्सां राजकारणांत जालीं. हांव काँग्रेस पार्टीन 20 वर्सां पयलीं जॉयन जालो. स्टुडंट मुवमेंटांच्यान आयलो, स्टुडंट पॉलिटिक्स केली, यूथ काँग्रेसीन आसलो हांव, मागीर मेन स्ट्रीम काँग्रेसीन आयलो. तेन्नाचें जर राजकारण पळयत एक आतां जर जाल्यार म्हाका दिसता म्हळ्यार हांवें जें आयकलेलें, जें शिकलां, जें वाचून कळ्ळां, जाल्यार राजकारण हें साधन आसतालें समाजकारण करपा खातीर, समाजा खातीर कितें तरी बरें करपा खातीर, समाजाचे दुर्बल घटक आसा तांकां वयर काडपा खातीर आपूण सत्तेन आसूंक जाय हें इच्छा धरून राजकारण हें साधन आसतालें. पण आज तें चित्र सामकें टोटली यू टर्न जावन बदल्लां. आज राजकारण आनी सत्ता हें ध्येय जालां आनी समाजकारण जें आसा तें राजकारणाचे ते खुर्चे पर्यंत सत्ते पर्यंत पावपाचो एक मार्ग जाल्लो आसा. आनी दुसरी गजाल जी आज आमी पळयता ती राजकारण आनी अर्थकारण हें सामकें हातान हात धरून चलता. कित्याक आज सबंद राजकारण जर आमी पळयत जाल्यार हें अर्थकारण जें आसा देशाचें और जगाचें ताजे आसपास घुटमळटा. लोकांचो लोकहीत म्हणटा तें कितलेशेच फाटल्यान पडलेलें आसा. आनी ताजें जर आमी कंपॅरिजन जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आसतली की आमची इंडियेची बँकींग सिस्टम जो आसा तो इंदिरा गांधीच्या टायमार जो प्रायवेट सेक्टराच्या हातान आसलो, लायसन्स राजाचे सारक्यो गजाली काबार केल्यो, मागीर जो बँकींग सिस्टम जो आसलो जे कारणा खातीर कॉमन मनशाक भरपूर त्रास जातालो, कॉमन बिजनस वयर सरपाक भरपूर त्रास जातालो, त्यो बँक्स नॅशनलायज केल्यो. म्हणजे जाता नॅशनलायज करप म्हणल्यार जाता तितली कंट्रोल जो इकॉनॉमीचो जो अर्थकारणाचो आसलो तो लोकांच्या हातान दिलो. पण आज जर आमी पळयता जाल्यार तो हळू हळू प्रयत्न जाता जो नॅशनल इंडस्ट्रीज आसा, नॅशनल बँक्स आसा त्यो कश्यो तरी प्रायवेट सेक्टराचे हातान घालप. थोडे पुंजीपती आसा, थोडे बिजनसमॅन क्रोनी कॅपिटलिस्ट आसा, तांच्या हातान सबंद देशाची इकॉनॉमी दिवपाचो प्रयत्न, जशें एअरपोर्ट प्रायवेटायज करप, देशाची जी संपत्ती आसा एअरपोर्टा सारकी, पोर्ट्स सारकी व्हडल्यो मोठ्यो इंडस्ट्रीज ह्यो सदांच देशाच्या हातान उरूंक जाय, ह्यो जनतेच्या हातान उरपाक जाय. पण त्यो आमी पळयता की 1-2 फॅमिलीच्या हातान आज वता आनी ही देशा खातीर धोक्याची घंटा आसा. ही काँग्रेसचो म्हण हांव सांगिना, हे प्रत्येक देशाच्या लोकांन, देशाचे यंग जनरेशनान हाजेर विचार करपाची गरज आसा की आमचो देश आज खंयच्या डायरेक्शनान वता. हें चित्र जालें नॅशनल. जर आमी सिनारियो पळयलो जाल्यार, जर आमी लोकल जर सिनारियो गोंया बद्दल पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमचें गोंयकारपण म्हणून जें आसलें गोंयांत, नो डावट की हाजे पयलीं राजकारणान उडयो मारप, ह्या सायडीचे त्या सायडीन वचप, हें चालूच आसलें. आनी गोवा वॉज नोन फॉर दॅट. सम ऑफ द बेस्ट एंटी डिफेक्शन लॉज वर डेवलप्ड किपींग गोवा इन मायंड. कित्याक भरपूर डिफेक्शनां जाल्यां आनी हें नोबडी कॅन चेंज द हिस्ट्री. आज खुबशे लोक प्रयत्न करता की हिस्ट्रीच नवी बरोवपाक. ते एक गजाल विसरता की हिस्ट्री म्हणटा ती तूं नवी बरोवंक शकना. यू कॅन मॅनिप्युलेट हिस्ट्री, यू कॅनॉट रायट हिस्ट्री. समथींग दॅट इज हॅपन्ड यू कॅनॉट रिक्रिएट इट टुडे. पण आज तो प्रयत्न चल्ला अनसक्सेसफूल. पण आज जर आमी पळयत जाल्यार गोवा सेंट्रीक पॉलिटिक्सा कडल्यान पयस वता आसतना आज जें राजकारण आमी UP, बिहार, हरियाणा ते सायडीन जातालें, इट इज वॉज कट थ्रोट पॉलिटिक्स. म्हणल्यार सत्तेर आसपा खातीर आपणें कितेंय करपाचें तें आज आमकां गोंयांत पळोवपाक दिसता. आनी आमी रिसंटली पळयलां जे आमच्या सुद्दां पक्षाच्या आमदारांनी सगळ्यांत म्हाका दिसता देवाचे देवळांनी, चर्चींनी, मशिदींनी वचून शपथ घेतली देवाची, कॉन्स्टिट्युशनाचेर हात धरून शपथ घेतली. कॉन्स्टिट्युशन इंडियेचें हें खंयचेय राजकारण्याचो म्हाका दिसता बायबल, गीता आनी कुराण आसपाक जाय. ताजेर जर हात दवरून जे राजकारणी फटी शपथ घेतात ते आपल्या बापायक सुद्दां फटोवंक शकता. गोंयकारांक फटोवप हें तांकां व्हडलें कांयच न्ही. आनी ती गजाल गोंयांत जाल्ली आसा. ही अनदर अलार्म आसा गोंयचे जनतेक विचार करपाक की राजकारण खंयच्या डायरेक्शनान वता. फाल्यां आमी हांगा बसलेले सगळे जाण मरून वतले 20 वर्सांनी, 30 वर्सांनी. हांव सदांच म्हणटा गोंय उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय. पण जी आज आमी एक म्हणल्यार स्वार्थ म्हणल्यार आपले फुडले एक 25 पिढयां खातीर आपणें चोरून लुटून दवरपाचें. फुडले हे लोक आयचे पिढी आसा ती फाल्यांची एक 10-15-20 वर्सांनी ते पिढयेचें कितें जातलें हाजो विचारूच करप ना. हें राजकारण आजचें जालां, हें स्कॅरी आसा. आनी हाजें व्हडलें उदाहरण म्हणल्यार
परमपूज्य ब्रह्मेशानंद स्वामीजीन काल जे एक विधान केला की आपूण कलंगूट पावलो ताका ते थायलंड कशें दिसलें, हाज्या पेक्षा म्हाका दिसता व्हडलें आनी अलार्म गोंयांक कांय ना. जर पद्मश्री परमपूज्य स्वामी ब्रह्मेशानंद स्वामी जर सांगता जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सरकाराचे जर आनी गोंयकाराचे जर दोळे हातूनय आतां उगडना आनी जर डिनायल मोडार आसा जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान तो मागीर काँग्रेसीचो कार्यकर्तो आसूं, तो BJPचो कार्यकर्तो आसूं, तो आम आदमीचो कार्यकर्तो आसूं, तो RGचो कार्यकर्तो आसूं, ताणें विचार करपाक जाय की आज बाबा आमचें गोंय खंय पावलां, आमी फुडल्या जनरेशनाक कितें दवरतले आमच्या मागीर, आमी तांकां कितें मॅसेज दवरतली, हाजो विचार म्हाका दिसता आज करपाची वेळ आयल्या. खूब बरे तरेन मांडले तुमी. म्हाका दिसता विचाराचेर जे तुमी हांगासर आयज वक्तव्य केलें ताचेर फुडें आनी उलोवप गरजेचेंच आसा. ताच्या पयलीं चिराग सर तुमी आसा, तुमी म्हाका दिसता एक समाजकारण तुमी आतां सद्या तातूंत आसा, राजकारण तुमी हालीं पळोवपाक लागल्या, तुमी शिकपाक लागल्या, भितर एंट्री केल्या. सो राजकारणा बद्दल पयलींचे आनी आतांचे तुमचें मत कितें आसा? सगळ्यान पयलीं परबी आनी नमस्कार. पयलींच्या राजकारणान एक विश्वास आशिल्लो. आतांचें राजकारण म्हणल्यार विश्वासघात. पयलीं 1-2 आमदार पार्टी चेंज करताले, आतां 10 आमदार पार्टी चेंज करतात. पयलींच्या काळान राजकारणान देवाक इनवॉल्व करनाशिल्ले, आतांच्या राजकारणान देवाक लोक इनवॉल्व करपाक लागले, वीच इज नॉट करेक्ट. मोस्ट इम्पॉर्टंटली आतां राधाराव सरान सांगले त्या प्रमाणे गोंया पयलीं रिजनल पार्टीज लायक UGDP, MGP अश्यो आशिल्ल्यो. आतां एक स्ट्रॉंग रिजनल पार्टी गोंया आसप ही गरजेची. हे कित्या खातीर? विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू लिडर्स ऑन स्टेज वो आर कनेक्टेड टू सेंटर. आतां सेंटराक जे दिसता ते सेंटर उलयता कनेक्टेड टू गोवा, एंड दीज लिडर्स कॅनॉट डिनाय दोज फॅक्ट्स. कित्याक तांणी समज जर चूक केल्यान तो गाडव जाल्यार तो गाडव. हे लिडर बिकॉज दे आर कनेक्टेड टू सेंटर त्या गाडवाक वाग म्हणपाक शकना. सो ताजे खातीर एक रिजनल पार्टी अशी जाय जी मनांतले दिसता ते स्पश्ट उलोवपाक एका माचयेर येवन स्पश्ट घोशणा करपाक शकता. दुसरें म्हणल्यार चड वेळ घेना हांव, मागीर सेशन फुडें व्हरया. दुसरें म्हणल्यार आज विश्वास ना. आज पॉलिटिशियन्स आर लायक कार कंपनीचे सेल्समॅन. हांवें पळयल्या 10 वर्सां एका गाडयेच्या कंपनीन आसता, ती गाडी बरी म्हणून सांगता, 2-2 गाडयो एका कस्टमराक विकता. गाडयेची डिलरशीप म्हळ्यार जॉब सोडून दुसऱ्या हाका जॉयन जाता आनी तोच सेल्समॅन म्हाका सांगता ती गाडी आतां सारकी न्ही, आतां तूं ही गाडी घे म्हणून. अशें चल्लां. आनी दुसरें गोंयचो जो आमी एक मेजर पार्ट चेंज करपाक शकना, कॉन्स्टिट्युएन्सी कमी जाल्ल्या कारणान 40 आनी मॅजिकल नंबर 20 जाल्ल्या कारणान खूब घडामोडी जातात. आनी 21 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव भायर शिकपाक गेल्लो, आय इंट्रोड्यूस माय सेल्फ, आय एम चिराग नायक फ्रॉम गोवा. म्हज्या प्रोफेसरान म्हणलें, ओ वाव, गोवा इज नोन फॉर फॉलिंग ब्रिजीस एंड फॉलिंग गव्हर्मेंट्स. हो केदो व्हडलो अपमान. सो म्हाका दिसता आतां आमी सेशन फुडें व्हरया, हाजेर खूब उलोवया. म्हाका दिसता तुमी जे पक्ष बदली ताजेर उलयले किंवा बाकीच्या आस्पेक्टांचेर उलयले. म्हाका एक गोश्ट सर, एक एथिक्स आसताले पयलीं जेन्ना पॉलिटिक्सान येताले न्ही, ते एक एथिक्स आसताले, एक प्रश्न तांचे वेगळे तरेन आसताले. एक फ्रिडम फायटर्स आसले किंवा फ्रिडम हो तांचो मुद्दो आसतालो बिफोर हे. मागीर आदर्श आसताले तेंचे किंवा मुद्दे तांचे राजभाशेचेर आसताले जे गोंयाक फायदेशीर ठरताले. आयज काल तो एथिक्स खंय ना खंय तरी कमी पडला असो दिसता तुमकां, किंवा ह्या मुद्द्याचेरूच हे मुद्दे काळजान धरून फुडें येता अशें दिसता काय दिसना? कितें दिसता तुमकां सर? ती परसेप्शन्स वेगवेगळे आसा. पॉलिटिशना कडेन पळोवपाचे प्रत्येकाची परसेप्शन हे वेगळे आसा. सगळेंच कितें नितिमत्ता सोडून वतात अशें कांय ना. आनी ह्याचें बेजीक कारण इतकेंच आसा की लोकांची अपेक्षा जी पॉलिटिशना कडेन आसा ती बदललेली आसा. आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, जेन्ना प्रत्येक क्लब, प्रत्येक देवस्थान, प्रत्येक मनीस जेन्ना पयशांच्या मागणी खातीर आमदारा कडेन येता आनी तो आमदार ताच्या नंतर टिकाव धरपाक शकना, खंय नाल्यार खंय नितिमत्ते भितर त्या बरो मनीस आसूनय खंय तरी ताका प्रॉब्लम येता. कारण ताका शाश्वती नासता की ह्या लोकांचे डिमांड्स हांवें मीट केले ना जर जायत, इफ आय डोंट
fulfill their demands, financial demands, then I may not be a next candidate. ह्या तरेन आसता. आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की आमी खऱ्यांनीच बरे पॉलिटिक्स करतले जर जाय जाल्यार एज्युकेटेड लोक आसात, वाय डू दे प्रिफर टू गो बिहायंड ऑल दोज हू हॅव गॉट मनी ऑर फायनान्शियली व्हेरी स्ट्रॉंग पीपल. आमी पयलीं पळोवपाक जाय, वेन आय एम एज्युकेटेड, आय एम कॅपेबल, आय हॅव गॉट मोर एफिशियन्सी दॅन एनी अदर लिडर बिकॉज ही हॅज गॉट मनी, आय रन आफ्टर हीम. हो ट्रेंड चेंज जाता तेन्ना खरोच आमकां बरे पॉलिटिशियन मेळटले. आतांच राजाराव बाबान म्हणिल्लें आसा की वायट अशी परिस्थिती कित्याक येता की आमी कोणाच्या तरी फाटल्यान धांवतात. विचार करपाची ही गजाल आसा, जे विविध दुसऱ्या धंद्यांनी जे गॅमलर आसतले जावं बाकीचे कोण आसतले, हे पयशे अमाप प्रमाणान कमयतात आनी लेगिस्लेशन करप हो मनीस. आमच्या फाटल्यान आतां कितें जाल्लें आसा, आतांचे पॉलिटिशियन लोक कितें करतात की ते कितले फास्ट डिलिव्हर करतात, खंयच्यान हाडटात तें तांकां लागना. आमी लेगिस्लेटर म्हणून वता तेन्ना कितल्या लोकांक खबर आसा की आय एम सपोज टू डू गूड लेगिस्लेशन्स, गूड पॉलिसीज. हांकां एक आमी फुडले अनेक वर्सां बरे कायदे दिवपाक शकतात, बऱ्यो पॉलिसीज दिवपाक शकतात, बऱ्यो स्कीम दिवपाक शकतात. इन्स्टंटली काडून बॉल्सांतल्यान दिवपाचें ना. हें जेन्ना ठरतलें तेन्ना यू वील गेट गूड पॉलिटिशियन. पीपल वील रेट यू वेन अरे ह्या मनशा कडेन खूब बुद्धिमत्ता आसा, हो बुद्धिमान आसा, हो लॉयल आसा, वो एफिशियंट आसा, हो एज्युकेटेड आसा. हे जेन्ना तुमी तुमचे फिचर्स आसतले, प्रत्येक जो वोटर आसा तो हें करतलो, क्रायटेरिया चूज करतलो, वेदर ही इज गुड एज्युकेटेड, वेदर हीज बॅकग्रावंड इज गुड, वेदर ही इज नॉट एसोसिएटेड विथ एनी गॅमलिंग ऑर बाकीच्या खंयच्याच अनैतीक मार्गांतल्यान पयशे जोडना. हे जेन्ना प्रामुख्यान मुखार येतले आनी वोटर्स चूज करतले तेन्ना वी वील गेट अ गुड पॉलिटिशियन. सो एक पार्टीची सुद्दां एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता न्ही. तिकेट दितना ह्यो गोश्टी, ह्यो क्रायटेरिया, तुमी गॅमलिंग म्हळें किंवा बाकीचे सगळे स्कॅम्स आसतले किंवा बाकीचे आसतले, तांकां तिकेट दिवप की न दिवप, पार्टीची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता सर. जेन्ना पार्टीक आपलें सरकार घडोवपाक जाय आसता, हांव ब्लेम करना कोणाक पार्टीकय, कारण पार्टीची रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसतात. थोड्यो पार्टी पळयतात की आपलें जर सरकार बरें लोकां पर्यंत पावपाचें, लोकांक बरे मार्ग दाखोवपाचे, बरी लेगिस्लेशन्स करपाचें, ह्यो पार्टी थोड्यो पळयतात. सगळ्योच पार्टी अशें करतात काय ना, पूण आजकाल विनेबिलिटी म्हणजे जिखपाचो ताका कितले चान्सीस आसात हाजेर तिकेट दिवप जाता. इट इज नॉट, म्हणजे आमकां तरी दिसना. पूण तरी आसतना कांय वेळार आमकां हें करचें पडटा. जो मनीस कितलोय हुशार आसा, बुद्धिमान आसा आनी तो वयर पावना तेन्ना खंय तरी कोणाक तरी करचें पडटा. हांवें पयलीं म्हज्या हातून भितर सांगिल्लें आसा, आमी पळयल्यात ते पॉलिटिशियन ज्या वेळाचेर तांकां मुद्दाम जावन धरून हाडटाले आनी तांकां तांचे कडच्यान अपेक्षा करनाशिल्ले, ते बरे परफॉर्म करताले, ते बरे लेगिस्लेटर्स जाले, कारण तांकां मनांतली गोश्ट आसा ती विधानसभेन उलोवपाक मेळटाली. आयज आमचेर खूब बंधनां आसा. हांव आयज मिनिस्टरी आसा, हांव आयज पार्टी म्हणून हांगा आयलो ना, हांव स्पश्टपणान उलोवपा म्हणून मुक्त हातूंतल्यान येता. सो डोंट टर्म एनी ऑफ माय स्टेटमेंट, डोंट रिलेट टू माय पार्टी, बिकॉज दिस इज माय पर्सनल ओपिनियन. वॉट एवर आय एक्सप्रेस हियर इज माय पर्सनल ओपिनियन. त्या खातीर हांव इतकेंच सांगता की आमकां बरे लेगिस्लेटर्स जाय जर जायत, बरे लिडर जाय आसा जर जायत आनी बरें सरकार जाय जर जायत, आमी लोकांनी आपल्या अपेक्षांचेर मर्यादा घालच्यो पडटल्यो. आमी अपेक्षा करपाक जाय की आमचो आमदार हे सरकार बरें व्हरतलो, नितिमत्तेचें व्हरतलो, आयडियोलॉजीज आसते व्हरतलो, खंयच्यान खंय जंप मारपी आसचो ना. ह्या क्रायटेरिया जर जाले जर जायत जाल्यार आपोआप आमी पार्टी सुदारतल्यो. फर्स्ट मतदारान चॉयस हो दिवपाक जाय की आपूण लॉयल मनीस, आयडियोलॉजी आशिल्लो मनीस, फेथफूल मनीस, ट्रस्टवर्दी मनीस, जो एज्युकेटेड मनीस, जाका बऱ्यो पॉलिसीज जमतात, जाका एफिशियन्सी आसा, एबिलिटी आसा, पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, तेजें मन क्रिएटीव आसा, ताका स्किल्स आसात डिलिव्हर करपा खातीर, ह्या मनशाचो चॉयस करप अत्यंत गरजेचें आसा. बरोबर. राधाराव सर, एक प्रश्न ताजेरूच विचारपाक सोदता. हांव सरान पयलीं म्हळें की लोकांनी विचार करपाक जाय की आमी कोणाक निवडून दिता तो. लोकांचेर सगळ्यान डेमोक्रेसी म्हणटा तेन्ना वोट करतना वायजली वोट करपाक जाय आनी विचार करपाक जाय. सो आनी पार्टी तिकेट दितना डेफिनेटली विनेबिलिटी विचार करतलेच. कोणाकूय दिलो जाल्यार लोक तांकां कित्याक निवडून हाडटा, कितें दिसता सर तुमकां हाचेर? See what happens now, as far as my own experience, both as a politician and as a lawyer, is essentially as a people we are dishonest.
This is my experience and my opinion duly considered. As a people, we are dishonest. And when the people are dishonest, you get a government that is equally dishonest. You see, an MLA reflects the personality of the voter. I don't see good voters electing roguish MLAs, bad MLAs. It is easy to blame MLAs. How is the voter? Is the voter a good person? I will give you example of people who come to see me as clients. Once you are there, halfway through they'll ask, Doctor, te juiza kiten korpa zata? Is there an agent who approach him? These are routinely questions asked because we come with malintentions. Secondly, what our people do is, you want for a job, they'll come looking for a job. I will give several examples. Come for a job. Kiten diu papad zale dikle. This is what I'm told. So many baba tu check odkota, tu gel friend way repon. Serious to kiten diu palle diu papad. Sangwa pute means you are coming with malintentions. You want to buy a job. This is the attitude of our people. And as long as the attitude of our people remains so, things cannot improve. You see, this was not so in the years soon after liberation. Whatever you may call the Portuguese, from whatever I know of whoever lived during that era, they were honest people. Basically, honesty is there. And in the first 15 or 20 years after liberation, that honesty was still there. Now we have become Indianized. We have become ourselves. And all over the country, this is the problem. We are a dishonest people. I see it everywhere. So unless we are able to change our attitudes, unless we impose some sense of honesty in ourselves, this will continue to be so. See, finally what happens is, as we say, as in my growing up years, in Goa or in India, there was strong ideological orientation. There were political parties and leaders who were socialist. Madhu Dandawate, Madhu Limaye, George Fernandez, so many were socialists. And they were involved in socialism. They were communists. S.A. Danje, Rosa Deshpande, our Inderjit Gupta, so many communists. And they were communists. They lived that life. It is no longer so. Today there is no ideological commitment. Political parties also do not have ideological commitments. If at all things have to improve, our attitude has to change. Today, political parties contest elections with only one thing in mind: come to power. Parties are not formed to come to power. Political parties are there to guide people and move in a proper direction. If the intention is to come to power, what we see now happens. Everybody wants to be in power. No one is willing to sit in the opposition. Now, that attitude has to change. Political parties have to go to every village, have a cadre, explain to them, contest elections, and if you come to power, then do what you have promised. So long as this is not done, we will continue to go down and will continue to debate. Nothing good will come out of it. सर खूप बऱ्या तरेन सांगलें तुमी, पूण ताजेर हांव फुडें वतना विरेश तुका विचारता, पूण म्हाका अमित बाबाक विचारपाक जाय. अमित बाब, तुमी आयकल्यो ह्यो गोश्टी, म्हाका थोडक्यान विचारपाक जाय, ह्यो गोश्टी आयकल्यो तुमी. सो वोटर्स आसा ते डिजॉनस्ट आसा, वोटर्स आसा ते सारके वोट करिना, पळोवन वोट करिना, हे तुमी आयकलें बीन. पार्टी दितना सुद्दां विनेबिलिटी पळयतात, डिफेक्ट जाता, सोडटात आनी ते सांगता की आमी डेवलपमेंट, खुबदां आयकलां आमी डेवलपमेंट करपाक जाय, आमच्या जे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा तेजें डेवलपमेंट जावपाक जाय म्हणून वयतात. एकदां खबर आसता की बाबा आपूण परत त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन निवडून येवचो ना, आपूण एक सर्टन पार्टींतल्यान निवडून आयलो, काँग्रेसीन निवडून आयलो, बीजेपीन गेलो जाल्यार परत आनी ते येवचो ना. तरी सुद्दां काय ते थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन निवडूनय हाडटा लोक. डेवलपमेंट जाता जायना ताजेर उलोवया, पूण खरेंच लोक डिजॉनस्ट आसता? नाही, जसे दोतोरवान म्हणलें की करप्ट वोटर्स elect corrupt politicians or dishonest voters will always elect dishonest politicians. I don't think it is a right thing to say for every voter. आज पणजेचो आमदार म्हणजे त्या वेळार म्हाका दिसता आजचे चीफ मिनिस्टर आसा ताणी एक स्टेटमेंट केल्लो पणजे भितर मिटिंगेक, म्हाका अजुनूय याद आसा ती उतरां, की इंडियन पिनल कोडांतली खंयचीच सेक्शनां आसची ना जी ह्या आमदाराक लागल्या. आज तो भारतीय जनता पार्टीन आसा आनी तो आमदार आसा, मंत्री आसा. हाजो अर्थ पणजेचो आमदार, पणजेचो वोटर क्रिमिनल अशें न्ही. आज वोटर नाइलाजान कित्याक निवडून हाडटा हो प्रश्न आसा, कारण वोटरा कडेन फाटल्यान वळून आमदार केन्ना पळयना.
जेन्ना आमदार म्हणटा, आज तुमी सांताक्रूजचो आमदार रुडॉल्फ म्हणत, ही हॅज जॉयन BJP टुडे प्रोग्रेस म्हणून करपाक, म्हणजे डेव्हलपमेंट. तसो तूं वेन्झीक घे, तो आमचो आमदार, ताकाय चॉयस आशिल्लो डिफेक्शन करून वचपाक. पण ते करनासतना आज बेणावली कॉन्स्टिट्युएन्सी जर धरत जाल्यार तातूंत जो डेव्हलपमेंट चालू आसा, ही इज इन ऑपोजिशन बट ही इज डुईंग हीज डेव्हलपमेंट. सो म्हाका दिसना इट कॅन बी अ रिजन फॉर डिफेक्शन की म्हाका डेव्हलपमेंट करपाक जाय. सरकार जशे सुभाष बाबान जे विचार आज मांडले, शुद्ध आनी संस्कारी विचार, ते आज स्वताचे म्हणप, पार्टीचे न्हय म्हणप इज हिपोक्रेसी. बट विचार जर हे एक्चुअली जे विचार आसा, इट इज व्हेरी नायस की हे जर प्रत्येक पार्टीन जर विचार मान्य केले की अशे आमी कॅन्डिडेट्स दितले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचें राजकारण बदलपाक वेळ लागचो ना. हांव तुका एक एग्जाम्पल दिता. आमी दिल्लींत आमचो एक आमदार आसा कुलदीप यादव म्हणून, ताचो बापूय झाडू मारता, अजुनूय मारता. तो आमदार आतां 2दा जालो, आतां तो MP सीट इलेक्शन लडटा. पूण ताच्या बापायन झाडू मारपाचें म्युनिसिपल हातूंत सोडूं ना. सो म्हाका दिसता वेन वी से आमचे हे विचार आसा पूण आमी ते अस्तित्वान हाडूं शकना जाल्यार इट्स अ मॅटर ऑफ हिपोक्रेसी. बदल जर हाडटलो जाल्यार कांय गजाली स्ट्रॉंगली इम्प्लिकेट करच्यो पडटा. आनी वोटराक करप म्हणच्या पेक्षा वोटर करप कित्याक लागून जालो, कारण आमी पळयलां इवन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मागीर फर्स्ट टायम इनफॅक्ट वेन्ना बाबूस आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन उबो राविल्लो पयले फावट, तेन्ना हांवें आय हॅड गिवन हिम अ वर्ड्स, आय वॉज हिज प्रपोजर. आमी ताका त्या वेळार निवडून हाडिल्लो. पूण 5 वर्सां बाबुशाक आमी केन्नाच सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयलो ना. सो त्या वेळचो वोटर जाका आमी एक एक्सपेक्टेशन दिल्लें की बाबुशान तालिगांव डेव्हलपमेंट केलां तें सांताक्रुजान करतलो म्हणून, ते आमी फटींग जाले त्या वेळार. कारण आमी त्या वेळार भारतीय जनता पार्टीक सोडून काँग्रेसच्या उमेदवाराक सपोर्ट केलो एकाच अपेक्षेन की सांताक्रूजचो डेव्हलपमेंट जातलो. पूण शापीत आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी डेव्हलपमेंट अजून केन्ना जालो ना. तेन्ना वोटर कितें चिंतता की आमी हांचें आयकचें कित्याक. बेटर दॅट आय टेक वॉट बेनिफीट आय गेट टुडे अँड आय वील वोट फॉर दॅट बेनिफीट वीच आय एम गेटींग टुडे. फुडलीं 5 वर्सां काय आमदार फाटल्यान वळून आपल्याक पळोवपाचो ना. सो जर आमी म्हणटा की आमचो वोटर करप्ट जाला जाल्यार राजकारणी जबाबदार आसा वोटर करप्ट जावपाक, कारण ताका राजकारण्यांचेर विश्वास ना. पण आयज जर आमी गोंयांत जो बदल घडटा तो पळयत राजकारणान, आय थिंक टायम यंगस्टर्स कम. आय डोंट थिंक मनी प्लेज अ रोल. एक विश्वास जर निर्माण करत तुमच्या मतदारा भितर जाल्यार खूब कांय गजाली बदलूंक शकता. हांवें लास्ट टायम इलेक्शन जेन्ना लडलें 18% 2 म्हयन्या भितर आमी सांताक्रूज सारक्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे मतदान म्हज्या फेवरान जालें, वेन देर वॉज लिस्ट एक्सपेक्टेशन की 1000 भर काडटलो म्हणून. पूण त्या मतदारांनी आनी ज्या जाग्यांचेर म्हाका मतां पडलीं त्या जाग्यांचेर फक्त पयशांचो वेव्हार चलतालो पयलीं. पूण बिना पयशांनी म्हाका त्या जाग्यांचेर मतां पडलीं हाजो अर्थ जितलो थंय पयशांचो वापर जालो त्या पयशांनी मतां ते विकत घेवंक शकले ना. हाजो अर्थ वोटर वील वोट समटायम्स बिकॉज ऑफ विनेबिलिटी. तोय पळयता की हाका निवडून हाडलो जाल्यार आपलें तें काम करतलो अशें ही अपेक्षा आसता. पूण जशें सुभाष बाबान म्हणलें की देवूळ आसा किंवा हें आसा, इट इज अ फॅक्ट दॅट आज प्रत्येक राजकारणी ह्या सगळ्यांक भिवन वागता की हांकां जर डोनेशन मागपाक आयले जाल्यार हाका डोनेशन हांवें दिलें ना जाल्यार म्हाका तें मत मारतलें काय ना. एक्झॅक्टली हो प्रश्न आसा. सो वाय दॅट इज ऑल्सो हॅपनिंग इज बिकॉज आमी निवडून आयल्या उपरांत तांकां परत पळोवन पळयलें ना न्ही आमी कितें डेव्हलपमेंट केलो, की आमी त्या लोकां कडेन परत गेले. ही जी राजकारणी जे पयलीं आशिल्ले जे मिडल म्हणजे लास्ट 20 वर्सांनी आमी जे पळयलां ताका राजकारणी जबाबदार आसा. कारण ताकाय दिसता की म्हाका नाका मेळूं फायदो पूण म्हज्या देवळाक फायदो जालो जाल्यार फाल्यां तो आमदार येवं ना येवं एकदां तरी आमचें देवूळ बांदून जावन पडलें, आमची चर्च जावन पडलें, आमचें चॅपल जावन पडलें अशें लोक चिंतता. म्हणून करप्ट जर जो मतदार जर करप्ट जाला जाल्यार म्हाका दिसता ताका राजकारणीच जबाबदार आसा. डोनेशनां दिनासतना निवडून येवपाक शकता आतां अशें म्हाका दिसता. कारण आजची जी परिस्थिती आसा हांवें पळयलें लास्ट आतां फाटल्या इलेक्शनांनी आतां जे 2.5 वर्सांनी म्हजे जे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीची वाटचाल चल्ल्या तेन्ना लोकांचो जो रिस्पॉन्स येता तो पळयत जाल्यार म्हाका दिसना की पयशांची कसलीच गरज आसा म्हणून. एक क्लीन क्लियर सी एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम ऑल्सो आय वॉज द मोस्ट क्वॉलिफायड कॅन्डिडेट. एकल्याचो क्रिमिनल बॅकग्रावंड, एकल्याचो क्रिमिनला बरोबरचो बॅकग्रावंड
आनी तांचो एक आशिल्लो ताका म्हणजे ही वॉज न्यूट्रल लायक मी इज अ चार्टर्ड अकावंटंट आय एम अ लॉयर बाय प्रोफेशन. पूण त्या वेळार लोकांनी एक डिफीट करपाक एक कॅन्डिडेट एक तांकां दिसलो की हो कॅन्डिडेट क्रिमिनल आसूं पूण ही इज मे वीन टू डिफीट द वन वूम दे डोंट वॉन्ट म्हणून वोटींग केली. सो सगळ्यो गजाली आसा. इट इज नॉट दॅट करप्शन ऑल्सो बिकम्स अ पार्ट ऑफ राजकारण. इट इज ऑल्सो दॅट हू इज गोइंग टू डिफीट द बॅड कॅन्डिडेट. सो दॅट इज ऑल्सो प्लेइंग इन द मायंड. सो आज जेन्ना लोकांक कॉन्फिडन्स येता की अमित कॅन डिफीट अनदर कॅन्डिडेट हूम वी डोंट वॉन्ट टुडे ऑर हू इज डिफेक्टेड दे वील वोट फॉर मी. सो दीज आर द फॅक्टर्स वीच प्ले. इट्स नॉट ऑल अबाउट मनी. विरेश, वॉट डू यू थिंक? पयशा आसल्यारूच जिखून येवपाक शकता, डोनेशनां दिल्यारूच जिखून येवपाक शकता, निवडून आयल्या उपरांत सुद्दां डोनेशनां दिवप गरजेचें आसा निवडून येवपाक परत? म्हाका तरी अजिबात दिसना अशें. कारण आमी सानांद्रे मतदारसंघात जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर आयज हांव रिप्रेझेंट करता आनी निवडून येयला आनी आमी आख्खे गोंयभरान जे कॅन्डिडेट घातलेले तांकां कोणाकूच अशे पयशे कोणाकूच वांटूंक ना. आमी जे प्युअर राजकारण म्हणल्यार ट्रुथफूल राजकारण जें आसा ते ट्रुथफूल राजकारणान वचोन आमी ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर काडलो आनी कोणाक रुपया पासून दिवंक ना. सो हितून अशें दिसता की आयज लोक रावल्या, मात ओन्ली थिंग तांकां अवेरनस पावपाक जाय, तेंच्या फुड्यान कळपाक जाय की बाबा कितें सारकें आसा कितें सारकें ना. हेजे बाबतींत जेन्ना अवेरनस जातले आनी ते मोठ्या प्रमाणान जातले तेन्ना ही चेंज निश्चित घडटली. कारण आयज अशें जाल्लें आसा म्हटल्यार तुमी पळयता आसतले पयलू तें राजकारण नासलें, पयशांचें राजकारण नासलें, मात मदींच तें पयशांचें राजकारण येयलें आनी आयज तो ओवर जाल्लो आसा म्हटल्यार चड वयर पावल्लें आसा. कित्याक पयशे समज वाडटले नाल्यार खंय ना खंय करप्शन चोरून हाडचेच पडटले. ते करप्शनाचे पयशेच खंय ना खंय लोकांक वाडटा आनी ते जी सर्कल आसा, सायकल जी आसा, ही सायकल ब्रेक करपाक जाय. आनी तेकाच लागून आमी जें आमचें काम केलां आनी आमी जेन्ना लोकां मेरेन वयता आयज लोकांकूय दिसता की हें पयशांचें राजकारण नाका. कित्याक 2000 दिले, 5000 दिले पर वोट आनी मागीर वोट मारपाक लायलो आनी तेज्या नंतर तेंच्या 50,000, 1 लाख, 10 लाख पासून काडटा म्हणल्यार तुज्या माथ्या वयल्यान तुज्या माथ्यार टोपी घालता. सो हें खंय ना खंय बदल घडपाक जाय आनी हेका लागून आयज जे आमचे मतदार आसा, मतदारा भितर अवेरनस खूब गरजेचें आसा. आनी जेन्ना अवेरनस जातलें, हें तुमी पळयलां आसतलें गेल्या त्या इलेक्शनाक, जेन्ना अवेरनस जालें खूब चेंज जालें, रेव्होल्युशन घडलें. हांव म्हणना फूल फ्लॅश जावपाक पावलो कित्याक आमकांय तितलो टायम मेळूंक ना, बट येणाऱ्या काळान म्हाका दिसता तें जातलें. आनी जे आयज युवक आसा, आयज युवक तरी रावल्या कित्याक जे कामां जावं धंदे आयज आमच्या युवकांक मेळना आनी युवकांक सोडून गोंय सोडून भायर वयचें पडटा. जावं बेकार उरता 4-4 वर्सां, 5-5 वर्सां, 6-6 वर्सां बेकार उरता. जी बेकारीचो रेशो वाडला तितून आयज खंय ना खंय तें काळजाक लागलेलें आसा. आनी तांकांच न्हू तेंच्या आवय बापायकूय काळजाक लागता. कित्याक आवय बापूय जो आसा तांकां व्हड करता, तांकां शिक्षण दिता आनी शिक्षण दिवपाक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कितलो त्रास लागता तो. सो ह्या बाबतींत तरी म्हाका तरी दिसना की पयशांचीच गरज आसा कशी. पयशे नासतना पासून निवडून येवपाक शकता, मात तुजें जो ध्येय आसा आनी तुजें जें काम आसा हें ट्रस्ट वर्दी आसपाक जाय. तुवें एक ट्रुथफूल मोटीव घेवन फुडें वचपाक जाय आनी एक आयडियोलॉजी जी आयडियोलॉजी खरेंच सत्या खातीर आसा ती आयडियोलॉजी घेवन वचपाक जाय. एक मुद्दो जो म्हत्वाचो आसा फुडल्या टायम आहा तातूंतच घेवपाचो प्रयत्न करता. हांव सुनिला कडेन त्या खातीर वता की डिफेक्टर्स ह्याच्या पयलीं सुद्दां जे कॉन्स्टिट्युशनान सुद्दां चेंजीस केले बिकॉज ऑफ गोंयान डिफेक्टर्स तेन्नाचे एपिसोड जायत गेले. आयज 2/3 सारकेच मेजॉरिटी घेवन वचपाक लागले आनी खास करून फाटले जर एपिसोड पळयले जाल्यार काँग्रेस पार्टींतल्यानूच वचपाक लागले. सांगतना खुबश्यो गोश्टी सांगता, डेव्हलपमेंट हे सगळें आसाच, बट एक कॉन्फिडन्स आसा तांकां की आमी परत गेले दुसरे पार्टीन जाल्यार सुद्दां निवडून येतले परत आनी निवडून येताय बीन. कशें पळयता ह्या गोश्टी कडेन तुमी? पळय, ही जर डिफेक्शनाची जर गजाल आमी स्पेसिफिकली उलयत जाल्यार म्हाका दिसता हांव सुरवातीक सुरू करता आसतना आमचे सहकार मंत्री सुभाष बाबान जे आपले विचार प्रकट केल्ले तातूंतले 2 मुद्दे हांव लक्ष दिवन आयकतालो. तांणी सुरवातीकूच जें सांगलेलें की राजकारण म्हणून तांणी जेन्ना पळयलां सुरवातीच्या काळाक तें गांवपण आसतालें म्हणून. तर गांवपणाचेर जर आमी उलयत जाल्यार आज आमी जें चित्र पळयता जाल्यार गांवपण म्हणटा तें आमचें राजकारणाचें आनी सबंद गोंयचें हें मूळ आनी तें मूळ घट्ट उरप गरजेचें आसा. पण आज सामकें स्पेसिफीक ते गांवपणाचेरूच घाव घालपाचो चालू आसा. एका गांवाची डेमोग्राफी ओवरनायट चेंज जावपाचें चालू आसा. 2-2, 5-5 लाख स्क्वेअर मिटर ओवरनायट कन्वर्शनां जाता. ताजेर हजारांनी फ्लॅटाची बिल्डींग जाता. खंयचे तरी इन्फ्लक्स दिल्लीकार, हरियाणाचे, युपीचे, नोयडाचे, NCR रिजनांतले येता आनी शेकड्यांनी लोक फ्लॅट घेता. तुजें गांवपण खंय उरलें? गांवपण काबार भितर. तूं कांय म्हणूंक शकना, तूं मायनॉरिटी थंय, गोंयकार मायनॉरिटी, गोंयची आयडेंटिटी मायनॉरिटी. आतां हाजेर उलयता आसतना सुभाष बाबान जेन्ना दुसरो मुद्दो मांडलो की वोटर्स जे आसा तांच्यांनी जर बरे लोकांक निवडून हाडले, पयशांची अपेक्षा धरूंक ना, डोनेशनांक मागूंक येवंक ना,
जाल्यार बरी गजाल जातली, बरे लोक राजकारणान वयर येतले. तो जरी दुसऱ्या पक्षाचो आसलो, सामको विरोधी पक्षाचो आसलो, ताचे हे भुमिकेचेर म्हाका तरी सहमती आसा की हय, आज हो फॅक्ट आमी कोणूच डिनाय करूंक शकना की भुरगे राजकारण्या कडेन पयशे मागपाक, डोनेशन मागपाक वता. आपली डे टू डे बेजिसाची थोडे जाण उदकाची बिलां फारीक कर म्हणून वता, कोण लायटीची बिलां फारीक कर म्हणून वता. एक तर राजकारण्यान भयानक पयशे चोरचे पडटले, नाजाल्यार ताणें प्रिंटर हाडून घरा कडेन नोटी छापच्यो पडटल्यो, नाजाल्यार ताका भ्रश्टाचार करचो पडटलो. ताका आनी उपाय ना, कित्याक सत्तेर जर रावूंक जाय ताका तें करचें पडटलें. अशी परिस्थिती आज निर्माण जाल्या. पण ही परिस्थिती निर्माण जावपा फाटल्यान कारण कितें हाजो विचार करपाची गरज आसा. आज अनएम्प्लॉयमेंट जो रेट इतले मोठ्या प्रमाणान वाडला. आज गोंय राज्य म्हाका दिसता जितले जे मेजर एजन्सीजां कडल्यान रिपोर्ट आयला, सरकाराचे स्वताचे एजन्सीचे रिपोर्ट्स आसा, तातूंत गोवा इज रँकींग हायस्ट एज फार एज अनएम्प्लॉयमेंट इज कन्सर्न. गोवा राज्य संपूर्णपणे फेल जाला एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक. खूब वर्सां जालीं. आमी 2012च्यान आतां 12 वर्सां ऑपोजिशनान आसा. 12 वर्सां जालीं हांव आयकतां की 1000, 50,000, 20,000, 22,000, 23,000 आंकडेच आयकता एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो म्हणून, पण तो जनरेट तसो जालो ना. भुरगे कितें आसा, फ्रस्ट्रेशनूय जाता, वतात आपले गरजे खातीर, कित्याक अल्टिमेटली गरज म्हणटा ती प्रत्येकाक आसता, कोण म्हणूंक शकना. राजकारण्याकूय गरज आसता, लोकांकूय गरज आसता. बट हाजो अर्थ हें न्हय की ते पयशे घेतले आनी त्याच राजकारण्याक मत मारतले म्हणून. होय आमी ट्रेंड पळयल्लो आसा, पयशे घेतात आनी आपल्याक जे जाग्यार कितें गोंयचो वोटर तसो हुशार आसा, तो पयशे जरी घेतलो जाल्यार खंयच्या रायट डायरेक्शनान वोट करूंक जाय ते वोट करता. म्हणून आमी फाटलीं 2 इलेक्शनां पळयल्या, जेन्ना लोकांनी 2012 आमच्याय विरोधान वोट केले, काँग्रेसीच्या विरोधान वोट करून काँग्रेसीक कंप्लीट हें करून एक विश्वास दवरलो बीजेपीचेर, मनोहर पर्रीकाराक तेन्ना परतो मुख्यमंत्री केलो आनी एक नवो बदल हाडटलो म्हणून विश्वास दवरून तांकां संदी दिली. पण 5 वर्सांनी जे कितें आसा ती कळयल्या कारणान म्हाका दिसता 17 परत बदल घडयलो. सुनील, पूण समजा वोटर जो सारको सुजाण आसा जर तूं म्हणटा, जाल्यार पार्टी बदलून सुद्दां जर वोट मारता प्रत्येक मनशाक, जाल्यार तो मनीस पोवन मारता काय पार्टी पोवन मारता? तुका तेंच सांगता, आज निती मुल्याचें जे राजकारण एका टायमार जातालें, तें निती मुल्याचें राजकारण, मॉरल्स, व्हॅल्यूज आनी तें इंटेग्रिटी म्हणटाली पळय, ती आज खंय तरी कंप्लिटली वॉशआवट जाल्ली आसा. आनी तें लोकांक इतले बिजी दवरता. आतां तुमी पळयता आसतले सरकार फक्त इव्हेंट करता, आज हो इव्हेंट सोंपलो, फाल्यां तो इव्हेंट. लोक बिजी आसा, लोकांक खबरूच ना कितें जालां तें. आपल्याक थोड्यांक घरा शिजोवपाक तांदूळ ना, पण इव्हेंटाक गेल्या, सांजचे येतकूच घरा कडेन गरम उदक करून पिवपाचें, न्हिदपाचें, ही परिस्थिती आसा. आनी ते अशी परिस्थिती जाल्ल्या कारणान कितें जाता की निती मुल्यां ही वोटरीची खंय तरी डगमगता. पॉलिटिकल पार्टी आपलो फायदो पळयता आनी जो आमी पळयला कंटिन्युअसली जाता. हांव म्हणटा राजकीय पक्षांनी तरी आमची पळय काँग्रेसची आयडियोलॉजी, आमी सदांच आमच्या आयडियोलॉजीचेर ठाम आसा की आमची आयडियोलॉजी सेक्युलर, आमी कम्युनल आयडियोलॉजीचे सामके ठाम विरोधान आसा. पण आज जो बीजेपी जी सत्तेर आसा इतले वर्सां, ते जी एक आपली जी तांच्यांनी आयडियोलॉजी धरलेली आनी जे लोकांक ते आज भितर घेतल्या आनी जे लोक आज सरकारान आसा तांची जर आयडियोलॉजी फाटल्या इतल्या वर्सांची पळयत जाल्यार म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी, जो आज मेजॉरिटी पक्ष आसा देशान, तांची सत्ता आसा, राज्यान तांची सत्ता, तांच्या स्वताच्या कार्यकर्त्यांनी विचार करपाची गरज आसा की बाबा आमी खंयच्या डायरेक्शनान वता. हो आमचो पक्ष तोच पक्ष जो अटल बिहारी वाजपेयी सारक्या लोकांनी, अडवाणी सारक्या लोकांनी आनी गोंयान मनोहर पर्रीकारा सारक्या लोकांनी उबो केल्लो, काय आज पक्ष खंय रसातळाक पावलो, हो विचार तांच्यांनी करपाची गरज आसा. कित्याक ते जरी ऑपोजिशन आमचे पार्टीचे लोक आसले, ते गोंयचो एक घटक आसा. सुभाष सर, अशें जर सगळ्या पक्षाच्या लोकांनी जर विचार केलो की आपलो पक्ष खंय चुकता, तेन्ना तांकां प्रश्न विचारपाक जाय. कित्याक तुका खबर आसतलें, हांव काँग्रेस पक्षान जेन्ना आसलो, आमचे जेन्ना सरकार आसलें तेन्ना ड्रग्जाच्या इश्यूच्या टायमार हांव झगडला, म्हाका मार पडला, म्हणजे 5 दांत गेल्या. जेन्ना PWDन करप्शनाचो विशय जाला ताजे विरोधान हांव झगडला, आमचें सरकार आसतना. आमच्या पक्षाच्या सेंट्रल नेतृत्वान म्हाका केन्नाच सकयल ओडपाचो प्रयत्न करूंक ना, म्हाका प्रमोट केलो, म्हाका फुडें केलो. पण आज म्हाका अजाप दिसता, आज जे सत्तेत जो पक्ष आसा, ते पक्षाचे जे युवा नेतृत्व आसतलें, तांचे स्टुडंट्स विंग आसतले, तांचे युवा नेतृत्व, तांकां आपल्या आसपास कांयच वायट जाल्लें दिसना. कित्याक सगळ्या जनतेक तर सगळ्या दिसता, पण तांकां जर दिसना जाल्यार म्हाका दिसता हो तांचे फुडले नेतृत्वाचो प्रश्न आसा. 2 मुद्दे तांच्यांनी सांगले की एक तर अटल बिहारी वाजपेयी हांच्यांनी जो पक्ष उबो केल्लो तो आयज दिश्टी पडना, निती मुल्याचेर राजकारण दिश्टी पडना. आनी दुसरें म्हणजे सदां आतां इव्हेंटांनी बिजी आसा, तांचो एक हे आसा. आनी तुमी युवा पिढी घडोवपाक शकले ना, नवीन लिडर घडोवपाक शकले ना, कशें रिप्लाय करतले? हांव एक्चुली हांव राजकीय म्हज्या पक्षाचे केन्नाच हांवें एडवोकेसी केली ना. हांगा हें जनरल टॉपीक आशिल्लें. प्रत्येक मनशान भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आशिल्ले कारणान ताजेर टिका करपाचें काम केलें. आय वूड नॉट रिप्लाय टू इट. आय जस्ट वॉन्टेड टू कम आउट व्हेरी फेरली. इट्स बिकॉज ऑफ दॅट आय सेड वॉट एवर माय ओपिनियन इज माय ओन ओपिनियन. पूण तरी आसतना आतां
तांच्या हातून सांगता आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय अनएम्प्लॉयमेंट ह्यो गोश्टी सरास सगळ्याकच आसता वाडती लोकसंख्या आसा आनी त्या प्रमाणे आयज गोंयान आमी खंयचोय म्हाका एक असो प्रोजेक्ट सांगात ज्या जाग्यार ओपोज जायना एम्प्लॉयमेंट खंयच्यान येतलो सरकारान भितर लिमिट्स आसता सिलींग आसता की अमके पॉप्युलेशनाक गव्हर्मेंट सर्वंट हे इतकेच आसतले खंयची इंडस्ट्री तुमी भितर येता आसतना पळयले आसा जर जायत ज्या जाग्याचेर राजकीय पक्ष स्वताचे बेज निर्माण करपा खातीर ह्या हातून वेगळे डिरेक्शन दितात म्हाका खंयची एक इंडस्ट्री सांगात तुमी नॉन पॉलिटेड IIT सारक्या विशयाक पसून हे राजकीय पक्ष इतके कित्याक हें करतात म्हणून 4-5 कडेन IIT सारको प्रोजेक्ट वो एज्युकेशनल आसा वो टॅक्नॉलॉजीचो प्रश्न आसा त्या जाग्यार हे राजकीय पक्ष त्या IITच्या विशयाचेर बसून सरकाराक कित्याक विरोध करतात ही गोश्ट लक्षांत घेवपाक जाय एम्प्लॉयमेंट खंयच्यान येतलें म्हणूनच आयज आमी पळयतात की गोंयान भितर पर कॅपिटल इनकम आसा ते सगळ्यांच्यानी हायेस्ट आसा अशें कांय ना परिस्थिती विदारक परिस्थिती जी आमी सांगतात तितकी विदारक परिस्थिती ना की लोकां कडेन पयशे ना म्हणून कोणी आमदारा कडेन पयशे त्या खातीर न्ही आमी सांगतात ते दुसरे कारणां खातीर स्वताचे चारित्र्य चलोवपा खातीर अशें न्ही स्वताचो उदरनिर्वाह करपा खातीर युवक नाचतात हे कॉमन प्लेसीचेर एंटरटेनमेंट करपा खातीर हांव त्या विशयाचेर वतां कारण सरकारान इतक्यो स्किमी ज्यो काडलेल्यो आसात जर कोणी एंटरप्रेन्युअर जावपाक शकता जाल्यार ताका स्टार्टअप आसा डिजिटल इंडिया आसा मेक इन इंडिया आसा सरकाराच्यो केंद्र सरकाराच्यो आनी गोवा सरकाराच्यो इतल्योश्यो स्किमी आसात हातूंत भितर आमचे ट्रेनींग आसात महिलां खातीर अनेक स्किम्स आमी काडलेल्यो आसात ह्या स्किमांतल्यान गेले जर जायत why not all these parties come forward and get the trainings camps आयोजीत करपाचे शिवाय फक्त कसली गोष्ट आसा जर जायत जाल्यार ताका विरोध करून लोकांक म्हणजे गुमराह करपाची ही जी पद्दती आसा ती बरोबर न्ही म्हणूनच हांव सांगता की हांव पॉलिटिकल उलोवपाक आयलो नाशिल्लो पूण म्हाका कंपेल जाता की आयज पॉलिटिकली विशय काडचो पडटा म्हजो पार्टीचो एजेंडा हांव मांडपाक आयलो ना पूण खुबशे लोक म्हणटात दुसरे पक्षाचे लोक आमी पक्ष म्हणून आयलो ना हांवें पयलीं सांगिल्लें पण तरी आसतना म्हणटा की आमी विचार करपाक जाय बऱ्यो गोश्टी आसात सरकाराक विरोध हो आसपाक जाय लोकशाही आसा लोकशायेन भितर प्रत्येकाक उलोवपाचें एक्सप्रेस करपाचें फ्रिडम आसा त्या फ्रिडमाचो दुरुपयोग करून जर प्रत्येक गोष्टीक जर क्रिटिसायज केले जाल्यार तें फुडें वचचें ना आमचे फायनान्शियल्स आयज मुखार वचचें ना म्हणून देशाक मुखार व्हरतलो जर जायत बरे युवक घडयतलो जर जायत जाल्यार आयडियोलॉजीज जर बरे करतलो जर जायत तांकां गुमराह करप ना ही नीती आमी आपणावपाक जाय प्रत्येक पक्षान आपणावपाक जाय विरेशा कडेन वयता विरेश जशें सरान म्हटलें की विरोध करप हो एक आयज काल खूब हें जाला ट्रेंड कसो म्हणूं शकता किंवा सगळे कडेन वचत जाल्यार विरोध करप जाता IIT सारकिल्ल्या प्रोजेक्टाक विरोध केलो अशें तांचें म्हणटा कशें पळयता ह्या गोश्टी कडेन तूं पयलू म्हणजे विरोध करप कित्याक लागून जाता आतां IIT सारको प्रकल्प जो मेलावली गांवांत येयलो 70च्या ज्या गांवांत सगळे काजी तेंचे बागायदारी सगळे आसा आनी थंय जे शेतकार ते तेंची जमनी थंय आसा आनी ते खंय ना खंय थंय कसयताले आनी तेजेर जगता आनी जेन्ना IIT सारको येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो तेन्ना सगळे गांवचे लोक जे आसा ते फुडें सरले कारण तेंची जी कसेल तेजी जमीन आमी म्हणटाले ती जमिनूच वयता आनी तांकां खंय ना खंय धांवचें पडटलें थंयच्यान आतां IIT समज येता जावं आनी खंयचोय प्रोजेक्ट येता आतां ते प्रोजेक्टाचेर आतां फॉर एग्जाम्पल मोपा एअरपोर्ट आतां मोपा एअरपोर्टाचो प्रोजेक्ट IPB अंडर तांकां फंड केलो जावं बाकीचे जे आसा तेजे थ्रू तेंच्यान खूब सांगलें पण मोपा एअरपोर्ट जेन्ना जालो तेन्ना अशेंय अपेक्षा धरलेली की थंय आमचे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले आतां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले आतां हांव चॅलेंज करून सांगता की 1800 जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाला म्हूण सांगता आयज थंय आसा काय ना गोंयकार जे गोंयकार आसा म्हणटाले पळय ते आसा काय ना हो चॅलेंज करून सांगता की थंय ना 1800 एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाले म्हणटा हांव मोपा एअरपोर्टाक सांगता तशेंच आतां तुमी IDC पळयता आसतले कितल्योश्यो IDC आसा आतां ह्या IDCन आयज आमी कितलेशे फावटी डेटा मागता मिनिस्टर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटाचो मिनिस्टर आसा इंडस्ट्रियल मिनिस्टर आसा हेंचेर आमी परत डेटा मारता की गोंयकार कितले आसा भायले कितले आसा हें आमकां तुमी सांगा की बाबा इंडस्ट्रीन कितले आसा बाबा कितले 20% आसा 30 आसा 50 आसा 60% आसा 80% आसा वॉट एवर इट इज हें तुमी सांगा मात आजून पर्यंत हो डेटा जो सरकारान दिवपाक जाल्लो तो आजून पर्यंत दिलो ना कित्याक दिल्लो ना कारण जे मीन्स एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाल्लें तें जाल्लें ना आनी त्याच कारणाक म्हणजे सहभोंवतणीच्या म्हणल्यार वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट आसा आनी तेजे सहभोंवतणीचे जे गोंयकार आसा नीज गोंयकार आसा तांकां जी कामां मेळपाक जाय ती कामां मेळना आनी सरकार खूब कितें म्हणटाले आमी इंडस्ट्री हाडटा इंडस्ट्री येता खऱ्यो पण इंडस्ट्रीन कामां कोणाक मेळटा हें खूब गरजेचें आयज इंडस्ट्री ज्यो येता त्यो
जे इंटरव्यूज आसा त्यो भायल्या स्टेटीन करता. तुमी तमिळनाडून जाता, महाराष्ट्रान इंटरव्यू जाता, कर्नाटका इंटरव्यूज जाता, मात गोंयान जायना. सो हितून आयज शिक्षण आमी करता, आमी स्कील डेवलप करता, बट ते स्किलीचो फायदो तरी जावपाक जाय. आनी दुसरें म्हणजे आतां मोपा एअरपोर्टान जेन्ना हें स्कील डेवलपमेंट जावपाक जाय आसलें थंय घेवपाक जाय आसलें, आयज त्या प्रमाणान थंय जावंक ना. कित्याक खुबशे सेक्शन्स आसा थंय आयज गोंयकार जे आसा ते घेवपाक पावना, कित्याक थंय ती टायपाची स्कील ना म्हणून घेवपाक शकना. आनी अशे बाकीचे इंडस्ट्रियल स्टेटीनूय सांगता, आनी एवरी नाव एंड देन एकूच सांगता की तो त्या हितून कॅपेबल ना. आनी आमचे म्हणल्यार एकदां जेन्ना HR तेंचो येयलो, खंयच्याय इंडस्ट्रीन HR तेंचो भायलो समज HR येयलो नाल्यार तो गोंयकार तरी घेवपाकूच सोदना, आनी घेतलो पासून जाल्यार थोड्या काळान ताका तो काडून उडयता. सो ही जी म्हाका दिसता ताजें म्हणणें एक सारकें आसा की जर काजी आसा तो रोयता काजी करता काजी जाल्यार थंयसरूच कित्याक करपाक जाय, बेश्टे कोण ओपोज करिना. सेकंड थिंग तो म्हणटा की तुमी उलयात तांचे कडेन, आमी इतले जॉब गोंयकारांक दितले किंवा इतले आमी जॉब प्रोवायड करतले, जॉब दितले, एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय म्हणून इंडस्ट्री हाडटले, पूण ते भायल्यांक दिवप जाता. सो हाजेर कशें रिप्लाय? तुमी आतां मोपाचो एक रायटली पॉयंट घेतिल्लो आसा. हांव चॅलेंज करता विरेश बाबाक. 70च्या वयर हांव तुमकां जे पळय एम्प्लॉय जाल्ले आसात ते तुमकां सांगता, हांव 70% वयर हे गोंयकार थंय आसात. तुमकां डेटा आसा जर जाय जाल्यार डेटाय पावयल्लो आसा. तुमी जरी म्हणलें की 1800 आमी त्या प्रत्यक्षान हांव सांगता तुका इन टर्म्स ऑफ पर्संटेज आयज मोपा एअरपोर्टाचेर स्किलींग करपा खातीर मोपा एअरपोर्ट सुरू जावच्या आदीं गोंयच्या सरकारान आयज तांकां ट्रेनींग आनी स्किलींग करपा खातीरय कोर्सीस केल्ले आसात. आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की ज्या जाग्याचेर आमचे गोंयकार, आतां तुमी वेर्णा इंडस्ट्रीज हांव मानता की आमी पळयतात की 5-5:30 जाले नंतर कोण बॅगां लावन अशे वतात, ते गोंयकार आमकां दिसनात. पूण ते जॉब करपाक गोंयकार आमी कॅम्प लायले तेन्ना आमी सिलेक्ट करतात, ते सिलेक्ट केले तांकां ऑफर लेटर वतात आनी असलें काम नाका म्हणून ते वतात. जे लो लेवल आसात ते भायले खंयचेय लेबर क्लास आसा ते गोंयकारां भितर लेबर क्लास करपाचो एप्टिट्यूड जावं तांकां ते दिसना की आमचे जे लायफस्टायल आसा ती वेगळे पद्दतीन आसा म्हणून गोंयकार थंय एम्प्लॉय जायना. पूण रस्त्यार येता ते दिसता आमकां ते गोंयकार ना. पूण आयज वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन फार्मास्युटिकल्स म्हणून आसा, फार्मसी कोर्स केल्लो, डी फार्म किंवा बी फार्म केल्ले, ते मॅक्झिमम 60%च्या एबाव हे गोंयकार आसात. जे ग्रॅज्युएट आसात ते गोंयकार आसात बी फार्म फार्मासीक. तुमी डेटा काडून पळयात. तुमी एखादे वेळ पळयलेले खंय तरी ते लो लेवलाचे स्विपर आसतले, हे आसतले, ते आमकां रस्त्यार दिसतात. पूण हे लोक गाडयान येतात ते आमचेच आसात. म्हणून एक वेळ आमी पळोवपाक जाय. हांव मान्य करता तूं टोटल काडले जर जाय जाल्यार 50% आसतले, पूण 50% जे बिलो लेवल आसा पळय न्ही ते समजतात गोंयकार आमचे बिलो डिग्निटी लेवलाचेर काम करपाक वचनात. हाचो अर्थ असो न्ही की गोवा सरकार इनिशिएटीव घेना म्हणून. हांव एकूच सांगूंक सोदता, जशें मिनिस्टर बाबान सांगलें की मोपा एअरपोर्टाचेर जे हांवें सांगलेलें 1800 हो जो डेटा आसा हो सरकाराच्या थ्रूच गावल्लो आमकां डेटा, आनी तेच हांवें सांगलें. पण हांव सांगूंक सोदता, हांव चॅलेंज करता, जाय नाल्यार आमी या वांगडा, हांव आनी मिनिस्टर दोगूय या वांगडा आनी चॅक करुया खरेंच आसा काय ना तें. दुसरें म्हणजे आतां इंडस्ट्रीन तुमच्या फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीचें तुमी सांगलें, फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री हांव तुमकां सांगता, हांव चॅलेंज ओपन चॅलेंज करता, 60% आसचीच ना गोंयकार. 60%. आतां 120 वर्साक पास आवट जाता, 120 फक्त स्टुडंट पास आवट जाता. त्या स्टुडंटाक पासून ह्या फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीन कामां मेळना. हांव जाय जाल्यार तुमकां डेटा दिता, हो तुमी जाय जाल्यार म्हाका सांगा डेटा दिया इंडस्ट्रीन कितले आसा ते, हांव तुमकां डेटा दिता जाय जाल्यार, म्हाजे कडेन डेटा आसा. जेन्ना वयतले तेन्ना आमकांय सांगा, म्हणजे आमचे न्यूज आमी कवर करूं शकतले थंयसर. चिराग बाब, हे दोनी मुद्दे तुमी आयकले. तूं आतां पॉलिटिक्सान एंटर जावपाक सोदता, एज अ बिझनसमॅन तुमी बिझनस केल्लो आसा, पळयला. हे दोनी प्रॉब्लेम तुवें पळयले आसतले, कशें रिप्लाय? पयलीं हांव मतदाराचेर उलयतां. मतदार मे बी ऑनेस्ट ऑर डिजऑनेस्ट, आय डोंट नो, पूण मतदार आपल्याक स्वता फटोवन घेता. तो 4.5 वर्सां पिरंगता आनी परत 5 वर्सांनी परत फटोवन घेता. सो इंडियेन दीस इज द इशू. दुसरो म्हणल्यार तुका सांगपाचो पॉयंट म्हणल्यार एक मरे मेजर पॉयंट, नेशन फर्स्ट ही भावना जर ना न्ही कांयच जायना. आज हांवें तरणाटे पळयल्या, पयलीं आमी राज्या बद्दल उलयताले, देशा बद्दल उलयताले. आज आमी म्हणल्यार तरणाटे आज तांचे स्वताचे इन्वेस्टमेंट, जॉब्स, ड्रिम्स ह्या बद्दल उलयता. हांवें तांकां सांगलें, तुमी समज जर राज्या बद्दल उलयले, देशा बद्दल चड उलयले जाल्यार हे सगळे ऑटोमॅटीक जाग्यार पडटले. आतां सुभाष बाबाले म्हाका इतलें एक आवडलें, हांवें तांकां विचारलें, टू बी व्हेरी फ्रँक वीथ यू सर, म्हणलें लोकसभेचो कॅन्डिडेट कोण सावथ गोवा. सो तांणी सांगलें, म्हाका इतलें बरें दिसलें, तांणी सांगलें कॅन्डिडेट कोणूय आसूं
वी आर फॉर द पार्टी. सो इट इज सच अ ग्रेट, नाजाल्यार तो म्हणपाक शकतालो पळोवया रे डिक्लेअर जातले, बट हो स्टेटमेंट एक असो कॉन्फिडन्स आनी एक हें दाखयता की देर इज एक सामकी त्या पार्टेन एक इट इज अ ऑर्गनायजेशन. दुसरें कमींग टू डेवलपमेंट, टू बी आतां पळय मडगांव इज टोटली डिपेंडंट ऑन वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट. सालसेत म्हणटा ती ट्युरिजम लेवलाचेर काबार जाल्या. एक शोरूम चलना, एक रेस्टॉरंट चलना. सगळीं रेस्टॉरंटां चलतात ती नॉर्थ गोवा, सगळे शोरूम चलतात नॉर्थ गोवा. आतां मडगांव एक ग्लॅमर आसा, कित्याक आमची ज्युवेलर कम्युनिटी आसा पळय तांणी तो एक थोडो ग्लॅमर दवरला म्हणून मडगांव तुका मडगांव दिसता, नाजाल्यार मडगांव इज डेड. सालसेतीक आतां वयर काडपाचो जाल्यार एकूच मॉडेल वीच इज मणिपाल मॉडेल. लोक मान्य करूं ना करूं हॉस्पिटल्स आनी एज्युकेशन, कित्याक आतां मोपा थंय तेवटेन आसा. आमकां कोस्टल बेल्ट आसूं पूण कोस्टल बेल्टार कांय चलना, आमकां सह्याद्री तितले लागीं ना. सो मणिपाल जो पळय एक मॉडेल आसा वीच इज इन द फॉर्म ऑफ एज्युकेशन अँड हॉस्पिटल्स, हो सालसेतीक सामको गरजेचो. लोकांनी हो ताका हें करूं, तांची मान्यता आसूं नासूं पूण सरकारान हें एक सालसेत वाचोवपा खातीर तरी, आनी मागीर फुडें फुडें जो मॉडेल सेम मॉडेल कॅन बी रेप्लिकेटेड थ्रू आवट गोवा अशें सामकें गरजेचें आसा. बरोबर. हांव एक प्रश्न सुनील किंवा अमित बाब, कारण तुमी आतां फुडल्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक तुमचे ऑलरेडी टायअप आसा, अशें कितें जालां आतां गोंयान जेच्या खातीर आमकां कॅन्डिडेट सोदचो पडटा, मेळना बेग्यान, किंवा कॅन्डिडेट, कारण तुमी आजुनूय डिक्लेअर करूंक ना, तशेंच BJPन सुद्दां तांचे सावथ गोंयच्या सिटाचो डिक्लेअर करूंक ना, मेळना काय कितें आसा एक्झॅक्टली, अशें कितें जालां? नाही, प्रश्न कॅन्डिडेट न मेळपाचो नासता. प्रश्न हो आसता की कॅन्डिडेट कसलो दिवचो. आमी जेन्ना जशें सुभाष बाबान सांगलें की ही सेड इट इज आर पर्सनल व्यूज, बट इट इज व्हेरी नायस दॅट अ राजकारणी ऑफ हीज स्टेचर थिंक्स दॅट इट इज रायट. आनी म्हाका दिसता एज अ पार्टी प्रेसिडेंट आय एम ऑल्सो ऑफ द सेम ओपिनियन, बट आय वील से दॅट इट इज माय ओपिनियन एंड इट ऑल्सो बिलोंग्स टू पार्टी. दॅट्स द ओनली डिफरन्स. Now what happens is that diktat which comes from central leadership for a party like ours is no longer there. आज आमकां गोंयान कसलो कॅन्डिडेट आसचो आनी आमी कशे तरेन एक कॅन्डिडेट दिवचो हाजो जो फूल लिबर्टीज आसा तो आमकां दिला. जेन्ना इंडिया अलायन्स फॉर्ज जाली आनी इनिशियल जेन्ना काँग्रेस पार्टीन नांवां आपयल्लीं आमकां रिजर्वेशन आशिल्ले, कारण आमी सांगूंक सोदता की सम यंग ब्लड शूड कम अप, समथींग दॅट वील चेंज गोवाज लिडरशीप. आमी आमच्या राजकारणी जे आतां करंट आसा जे भारतीय जनता पार्टीचे, सो आमी जाणट्या मनशांक मान दिता, पण आमकां अशेंय दिसता की ही जी पॉलिटिकल स्पेस आसा दॅट हॅज टू बी द बॅटन हॅज टू बी हँडेड ओवर टू यंगर जनरेशन, एटलिस्ट वेन इट कम्स टू गोवा. कारण गोंयच्या भुरग्यां भितर जे आज तरणाटे आसा आनी जे तरूण रगत जे आसा तातूंत भितर लीड करपाची शक्ती आसा. आनी त्या खातीर जेन्ना कॅन्डिडेट सोदना म्हणून आनी मेळना अशें ना, पण जे विचार मागीर आयले थ्रू अलायन्स पार्टनर्स आर समथींग दॅट हॅज टू बी गोईंग आउट ऑफ द बॉक्स. नाव वेन यू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स ऑलवेज देर इज गोइंग टू बी ओपोजिशन फ्रॉम सर्टन सेगमेंट्स ऑफ द अलायन्सीस दॅट की ना हें अशें कित्याक, हें करता हें म्हारग पडूंक शकता, हें अशें जावपाक शकता. प्रश्न हो आसा की आमी कितें तरी वेगळें चिंतलें आनी गोंया खातीर वेगळें चिंतप हो म्हाका दिसता इज अ नीड ऑफ द आवर. Or winnability is the only criteria, then anything can happen, and which we have seen. Since this is not a political platform, just as Subhash Manla, I don't want to say anything political about it, but general tendency should be not just winnability, but credibility. Credibility of the candidate who is going to be contesting. He may lose, he may win, but it has brought a change, and it will bring a change for future. If we think that nothing is going to change and this is how things are going to be, then there will never be change. And at some point of time, it is going to be harsh and there is going to be revolution. Revolution wherein people will fight against each other on religious fronts or social fronts, on various fronts. And Goa खंय तरी त्या डिरेक्शनान वता, which is disturbing for me as a Goan. जशें राजकारण हांवें 35 वर्सां वर मायज जर पळयलां गोंयान, जाल्यार त्या वेळार भाशीक म्हणून आमचो इंडिपेंडंट निवडून आयिल्लो, ताच्या मागीर UJP, वॉट एवर दॅट पूर्ण वाटचाल जी आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीची, तातल्यान एक बरो राजकारणी म्हणून केन्ना निवडून येवना किंवा चॉयस ना म्हणून एक वोटरान एका राजकारण्याक निवडून हाडलो. ही परिस्थिती आसा, ही परिस्थिती बदलपाक जाय आनी ती बदलतली जाल्यार
as a political party president or as political parties, may it be Bharatiya Janata Party, Congress किंवा आम आदमी पार्टी किंवा RGP, आणि प्रत्येकान गोवा फॉरवर्ड प्रत्येकान एक विचार करपाक जाय की आमी बरे कॅन्डिडेट दिवया, पळया तरी. पूण तो तो एक्सपेरिमेंट करपाचो भंय और रिस्क खंयचीच पार्टी घेवपाक सोदना. आमी घेता एज अलायन्स पार्टनर्स. वी हॅव गिवन आउट अ व्हेरी डिफरंट थॉट प्रोसेस टू इंडिया अलायन्स की एक वेगळो कॅन्डिडेट दिवचो. वी डोंट नो वेदर ही विल विन, बट ही विल गिव अ गुड फायट. And I believe that, that can be the changing factor for Goa politics. Let's hope ki better sense prevails among all. But let's see. म्हणजे आम्ही पॉझिटिव्ह आसा एज अलायन्स पार्टनर्स. वी वील एंड अल्टिमेटली जशे सुभाष बाबान तांकां सांगलें की इफ इट अल्टिमेटली कम्स टू अ कॅन्डिडेट एंड एज इंडिया अलायन्स पार्टनर्स वी हॅव टू सपोर्ट, वी हॅव टू डू इट. तो आमचो अलायन्स पार्टनराचो धर्म आसा की आमी तांचे बरोबर रावपाक जाय. पण चड उमेदीन रावपाक जाय, चड उर्बेन रावपाक जाय जाल्यार I hope that out of the box thought which we have given to India Alliance, तो ह्या 2-3 दिसां भितर क्लॅरिटी येतली. आनी आय थिंक टायम इज नॉट द क्रायटेरिया. लोक म्हणटा बेगीन उमेदवार दिवंक जाय आशिल्लो. नो, बेगीन उमेदवार दिवप आनी रॉंग उमेदवार दिवप आनी वेळ काडून बरो उमेदवार दिवप, आय थिंक दॅट इज गोइंग टू बी द गेम चेंजर फॉर गोवा पॉलिटिक्स. आनी तें राजकारण बदलतलें जाल्यार तें डिसिजन एज डिसिजन मेकर्स वी हॅव टू टेक. सो तुम्ही एक बरी गोष्ट सांगली की राजकारणात आमी कितें बदल घडोवपाक सोदता, यूथ लिडर्सांक फुडें येवपाक जाय. सो वी आर एक्सपेक्टींग एनी यूथ लिडर्स. यूथ लिडर्स म्हणजे कशें आसा, आतां सुभाष बाबा सारके जे राजकारणी आसा, मुत्सदी राजकारणी, दे स्पीक वेल, दे हॅव राजकारणाचें ज्ञान आसा. तशें आमच्या ओपोजिशना भितर विजय बाब आसा, अशे खूब राजकारणी आसा म्हणजे जे दे आर व्हेरी सिनियर. देर इज लॉट टू लर्न फ्रॉम दॅम. सी एज अ यंग राजकारणी, तो मागीर भारतीय जनता पार्टीचो आसूं, काँग्रेसचो आसूं, खंयचोय आसूं, प्रत्येक राजकारण्या भितर एक खासियत आसता ती आमी शिकपाक जाय, बरी गजाल. आनी वेन आय से कंप्लीट चेंज एंड सांगलें की न्ही जाणटो जायच, आनी जाणटो मिन्स नॉट एज्ड, जाणटो जाका जाण आसता. जसो जाणटा राजा आमी म्हणटाले छत्रपती शिवाजी महाराजाक, तशें ते जे तांची जी सिस्टम आशिल्ली ती जरी पोन्नी, पूण इट वॉज सुराज्य, स्वराज्य जें आसा तें आमी कशे तरेन निर्माण करप. आनी म्हाका दिसना की प्रत्येक राजकारणी जो गोंयचो आसा तो वायट म्हणून. तांच्या भितर बरे गूण आसा, ते बरे करपाकूय सोदता, केन्ना केन्ना चुका घडटा. पूण एकत्रीत जर रावन आमी जर एक काम केलें गोंय बदलपाक, गोंय सुदारपाक, जाल्यार वेगळो विचार करचो पडटलो आनी करपाक जाय. पूण तो वेगळो विचार करता आसतना ह्यूज एक रिस्क आसता. बट अल्टिमेटली इफ यू डोंट इवॉल्व, इफ यू डोंट एक्सपेरिमेंट, यू डोंट लर्न एंड अर्न न्यू थिंग्स. आय थिंक दॅट इज हाव इवोल्युशन वर्क्स. आनी गोंयचें राजकारण इवॉल्व जाता म्हणून आज आमी हे सगळे हांगा बसल्यात. म्हाका एक खरेंच खूब बरी गोश्ट दिसली की सगळे जे हांगासर बसल्या पार्टी वेगवेगळी आसा, पूण थॉट एक आसा की आमी बऱ्या मनशांक एसेंब्लीन धाडपाक जाय. आनी जशें पार्टी सुद्दां आमी म्हणटा ते मनीस मेळोनूच पार्टी निर्माण करतात. आनी जर अशें आसत जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी बदलपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो जायना. कितें तरी चुकलां आसतलें खंय तरी, तें बरोबर करपाचो प्रयत्न सगळ्यांनी मेळोन करपाक जाय. जर क्वेश्चन्स कोणाक कितें आसा जाल्यार विचारपाक शकता, कारण टायम ऑलरेडी खुबूच जाला. क्वेश्चन्स कितें आसा कोणा कडेन विचारपाक? ओके, सो लास्टाक हांव वायंड अप करता आसतना सर एकूच प्रश्न सगळ्यांक विचारपाक सोदता. एंडींग एक कन्क्लुजन तुमचें. आय स्टार्ट फ्रॉम चिराग सर. कन्क्लुजन. आनी जेन्ना वोट करता तेन्ना पार्टी पळोवन वोट करप की मनीस पळोवन वोट करप? म्हाका आतां अशें दिसता, पयलीं हांव म्हणटालो की मनीस पळोवनूच वोट करप, पूण आतांचें समज जर राजकारण पळयलें, म्हाका दिसता पार्टी पळोवन वोट करप. कित्याक तो मनीस बाबा केन्ना खंयच्यान खंय वतलो हाजी खात्री ना. सर पूण पार्टेन सुद्दां जॉयन जालो जाल्यार दुसरे पार्टेन वतात सर. ते जालें रे, पूण कितें आसा, पार्टी इज सेफर आय वूड से. पूण तुमी खंयच्या पार्टेन जॉयन जावपाचें काय कितें बेगीन? ना अशें कांय ना. ते मागीर रायट टायमार आय वील डिक्लेअर. सुनील बाब, इन शॉर्ट युअर कन्क्लुजन. आनी मनीस म्हणून वोट मारप की पार्टी म्हणून वोट मारप? कंक्लुजन इन शॉर्ट म्हणल्यार आय थिंक we should come back to Goa centric politics, otherwise Goa will lose its identity, and politics is the last line of defense that will save the social and cultural fabric of our state. आणि हो विचार करता आसतना युवा मतदारान और जनरल वोटरान सुद्दां वोट करता आसतना पार्टी आनी
लिडर जो कॅन्डिडेट आसता ताका दोगांय कडेन पळोवपाची गरज आसा, कित्याक विचारधारा मॅच जावपा जाय ते पार्टीचे ओवरऑल परफॉर्मन्स, आनी परफॉर्मन्स म्हणल्यार नॉट अ फ्लॅशी परफॉर्मन्स, म्हणल्यार तांची विचारधारा कितें आसा, ते देशाक खंयच्या डायरेक्शनान व्हरता, तांचे देशा खातीर कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा, हे सगळे फॅक्टर लक्षांत घेवन आनी ते फॅक्टरांनी तो लिडर बसता काय तो एक आसा म्हणून आसा ते रब्बर स्टॅम्प कसो तो लिडर आसा, ताजो कॉन्ट्रिब्युशन आनी ते स्टेटीक ताजो यूज कांय ना, आर कांय जावकूय ना आनी कांय जावचोय ना, हो विचार प्रत्येक वोटरांनी करपाची गरज आसा. अमित बाब, वॉट्स युअर टेक? चिराग बाबान जशें म्हणलें पार्टी पळोवन वोट करप, जाल्यार पार्टी बदलतात हांगा. आनी मनीस पळोवन वोट करत जाल्यार मनीस बदलता, देवूय बदलता. सो म्हाका दिसता जो वोटर आसा ताका देश हित समोर दवरून, राज्य हित समोर दवरून, आपलो फ्युचर हाजेर हे समोर दवरून, आपल्या भुरग्यांच्या फुडली पिळगी जी आसा ताजो हित समोर दवरून, नॉट बींग सेल्फीश बट हे सगळे कंबायन टुगेदर जर विचार करून वोट केलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब बदल घडपाक शकता. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक मतदारान आनी तो विचार करपाक खंय तरी येतात लोक, लागल्यात करपाक. इट इज नॉट अबाउट पार्टी ऑर इट इज नॉट अबाउट द कॅन्डिडेट, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ द future of your country, future of your state, future of yourself, future of your future generations. If you look at it and you vote, you will choose the right candidate. बरोबर. विरेश बाब, फायनल टेक. आणि पार्टी काय मनीस? पयलू म्हणजे खरें म्हटल्यार आयडियोलॉजी पळोवपाक जाय, आनी पार्टीची जी आयडियोलॉजी आसा ती खूब गरजेची आसा, आनी ती आयडियोलॉजी फुडें व्हरपाक पार्टी कशें काम करता, जावं जे मोटीव आसा म्हटल्यार कितें चेंज करपाक सोदता. एक खरें म्हटल्यार तत्वांचेर जे म्हणटा, तत्वांचें राजकारण आयज खंय ना खंय कमी जाल्लें आसा, तें फुडें व्हरपाक लागून जावं आयडियोलॉजी घेवन म्हटल्यार मार्गदर्शन कशें करता, करप्शनान वचना आनी करप्शनान वचनासतना कशें फुडाकार दिता, लोकांक कशें फुडें शिकयता, म्हटल्यार शिकोवणूक जी सांगता, अवेरनस जे करता, तें खरें म्हटल्यार पळोवपाक जाय. आनी तें जेन्ना आमी पळयतले तेन्नाच खंय ना खंय चेंज घडटली, आनी जी फुडली जनरेशन, फुडली पिळगी जी आसा आमची, ती बऱ्या भशेन म्हटल्यार पॉलिटिक्स धटी पॉलिटिक्स म्हणपाक जायना. आयज अशें जाल्लें आसा प्रत्येक कडेन पॉलिटिक्स धटी म्हणटा आनी पॉलिटिशियन धटी म्हणटा. हें खंय ना खंय चेंज जातलें, तेन्नाच खंय ना खंय पॉलिटिक्स आनी पॉलिटिक्सान भितरूय सरतले, तरणाटेय भितूर सरतले, आनी ते युवा पिळगी म्हणटले की बाबा आमकां पॉलिटिक्सान भितूर सरपाक जाय, निवडून येवपाक जाय, आनी ह्या राजकारण आमच्या विधानसभेन रिप्रेझेंट करपाक जाय. सो हें खंय ना खंय चेंज जातलें, नाल्यार म्हाका दिसता पार्टीची आयडियोलॉजी जी आसा ती सत्या खातीर आनी सत्य फुडें व्हरोनूच जेन्ना वयतले आमी, ट्रुथफूल रावतले, पार्टीक ट्रुथफूल रावतले, जावं स्वताक ट्रुथफूल रावतले, आनी स्वताचें जें काम आसा तें ट्रुथफुल्ली करतले, तेन्नाच खंय ना खंय पॉलिटिक्स हें बरें पॉलिटिक्स जातलें. राताराव सर, योर वर्ड्स. I think the question probably should not arise at all. You see, our system is based on party governance. After elections, the governor calls the leader of the party which secures majority to form a government. So individuals do not matter. The government is run by parties. Now, very interestingly, what happens is when you have a party, people vote for a party for its programs. You see, when a program is there, as a voter, I will say, what does this party have on offer? And I vote for that, what is on offer. Now, you look at an individual. Now, elections are there in a few days' time. A candidate will be announced just before the election, say 20 days before election. Now, in a constituency, let's say South Goa, 7-8 lakh voters. How do we know the man? How is there a chance to know the individual at all? You don't know the individual. All voters cannot know the individual. So therefore, a question of voting for an individual would not arise. We may feel that, yes, this individual is a good man. You may get a little more votes. But essentially, voting has to be for a party because our government is based on party. Entire voting is for political parties, except unless you contest as independent. Therefore, to me, the question of voting for an individual would be way off the target. You have to vote for a party because the government will be formed by a party. Therefore, I would think that individuals should not matter at all. सर, युअर फायनल टेक. आणि पार्टी काय इंडिविज्युअल, तुमकां कितें दिसता? म्हाका दिसता वोटरांनी पयलीं पळोवपाक जाय आपली पार्टी स्ट्रॉंग खंयची आसा, खंयच्या पार्टीक कसल्यो आयडियोलॉजीज आसात, प्रिंसिपल आसात, तांची पास्ट हिस्ट्री आसा, तांची डिलिव्हरी सिस्टम आसा, आनीक तांची एफिशियन्सीन कितलें काम तांणी राबयल्लें आसा, आनीक वेदर दॅट पार्टी वूड होल्ड देर कॅन्डिडेट इंटॅक्ट. आमी
ताणी आमचे ग्रसेस बाबान सांगलेलें आसा तशें ह्या पार्टीक आमी सरकार फॉर्म करपाक दिता हे एक विश्वासाचेर लोकांच्या भोवमताचेर दितात ते केन्नाच आपल्या पार्टी कडेन बेईमानी करपाचें ना अशें कॅन्डिडेटाकय दिवपाक जाय. इट इज अ कॉम्बिनेशन बट मेजरली इट इज अ पार्टी जे पार्टी भितर आयडियोलॉजीज बरे आसात जे पार्टी भितर प्रोग्राम्स बरे आसात तांणी बरे राबयले आसात तांचे फाटले पास्ट एक्सपिरियन्स लोकांनी बरे घेतले आसा तांचे डिलिव्हरी सिस्टम आसा आनी त्याच बरोबर जो मनीस बरो आसा कॅरेक्टरान बरो आसा अनुभवी आसा जाचे कडेन शिक्षण आसा जाचे कडेन प्रोग्राम्स आसा जाचे कडेन विधानसभेन मांडपा सारकी कुवत आसा हे दोन्ही बॅलन्स करून दिवपाक जाय. मेजरली इट इज अ पार्टी विथ वीच वी हॅव टू गो. म्हाका दिसता खूब बऱ्या तरेन समप जाल्लो आसा. एक गोश्ट सामकी गरजेची ती म्हळ्यार बऱ्या मनशांक आमी विधानसभेन धाडप कारण ते लॉज तयार करता ते आमच्या खातीर जे बरें आसा वायट आसा ते सगळे तयार करतात आनी म्हाका दिसता सगळे जाण तेजेर सहमत आसा आनी नक्की पार्टी जावं किंवा इंडिपेंडंट जावं बरे कॅन्डिडेटूच आमकां दितले हाजेरूच आमी आशा बाळगिता. थँक्यू तुमी सगळ्यांनी टायम दिलो. वेळ खूब कमी मेळ्ळो आमकां प्रत्येकाक कारण व्हडले पॅनल आशिल्ले बट तुमी टायम दिलो त्या खातीर देव बरें करून असोच तुमचो सपोर्ट आमकां आसचो इतलेंच मागता. तुमी 2 मिनटां हांगासरूच बसा सर. ओके समज आमच्या एडिटरान हो प्रश्न म्हाका विचारलेलो जाल्यार साद्या सोंप्यान सांगपाचें जाल्यार हांव अशें म्हणटा आशिल्लें पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो. सो जोक्स अपार्ट थँक्यू सो मच फॉर टेकिंग अ वॅल्युएबल टायम तुमी आमची मातशी खऱ्या अर्थान जैतिवंत केल्ल्या खातीर. आनी आयज खंय ना खंय तरी अशें दिसलें की जेन्ना आमी शाळेन वताले भारत म्हाजा देश आहे राष्ट्र प्रथम अशेंच हाचेर आमी आसताले आनी एकूच युनिफॉर्म आनी एकूच बेंचाचेर बसताले आनी आयज म्हाका दिसता हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या मनेस्तांनी एकूच युनिफॉर्म घातिल्लो आसा एकूच खुर्ची बाळगलेली आसा म्हणून नेटान ताळयो फावो करया. प्रत्येक पक्षांतलो आयज एक फुडारी हांगासर प्रतिनिधित्व करपा खातीर आयिल्ल्या खातीर आनी म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक मनाक आयजांतल्यान उपकार आठयता. मागता MD हर्षवर्धनजी हांच्या लागीं की तांणी माचयेर येवन हांकां सगळ्यांक यादस्तीक फावो करून तांच्या उपस्थितीक हो भोवमान दिवचो. जिंदगी के किताब पर नया कवर ज़रूर चढ़ाइए पर उससे पहले बिखरे हुए पन्नों को थोड़ा प्यार से चिपकाइए. आमच्या मदीं मतभेद आसतलेच पूण खंय ना खंय तरी आमी गोंयकारपण राखुया आनी ह्या सगळ्यांक जैतिवंत करपाक मदत करया. It's a proud moment to see all of us together under one platform and that platform, that network is My Goa Network. Conclave where thoughts emerge, ideas flourish and solution also comes. So this is one of the wonderful conclave that we have witnessed so far. सगळ्यांक मनाक आयजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. वेळात वेळ काडून तुमी हांगासर आयले आनी आमच्या ह्याच सगळ्यांच्या मानेस्तांच्या हस्तुकी आमी आमचो पयलो फुल्ली डिजिटलायज चॅनल जो आसा ताचें उक्तावण करतले. एक पळयलें आसतलें तुमी बारकायेन जाल्यार सकाळी जी दिवली पेटयल्या ती आजून मेरेन दिवली जी आसा ती उजवाडाची दिवली आजून मेरेन तशीच आसात. म्हणजे आयज पुराय आमचो नेटवर्क जो आसा तो खऱ्या अर्थान जैतिवंत जाल्लेलो आसा. आमची कार्यावळ यशाच्या टेंगसेर व्हरपा खातीर दर एकल्यान मदत केली आसा देखून सगळ्यांक चडांत चड उपकार आठयता आनी मागता की तुमच्या सगळ्याच्या सांगतान येदो व्हडलो उक्तो जावपो असो चॅनल फुल्ली डिजिटलायज चॅनल जो आसा तो आमी हांगासर लॉन्च करया. तांची वेबसायट जी आसा ती लॉन्च करया पूण त्यान पयलीं आमच्या ह्या सगळ्या फुडाऱ्या वांगडा एक फोटो मात घेवया. हो फोटो म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान सामको हायलायट केलो वतलो. भांगराया गोंयान हें फुडारपण आयज जैतिवंत जाताना आमी पळयलें आसा देखून चडांत चड उपकारी आसा.